We are going to see Gospel of Mark chapter 15 and 16. And देवाचे उतर Mark, Gospel of Mark. We are going to see, my friend, तुझे लागीं Bible असल्यार please open your Bible and read yourself. देवाचे उतर न मनशाचे उतर, देवाचे उतर आमकां कितें सांगता तें निमाण वेळार. आणि ही मेसेज जावन आसा व्हडली व्हड इम्पॉर्टंट म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत. ही मेसेज तुवें आयकून जाल्यार मोगाच्या बाब म्हणून देर इज नो सल्वेशन. आणि देवा कडेन कसलीच वाट ना तुका आनी म्हाका साल्वार करपाक. आनी आयचे दिसाक I will speak in Konkani. Mostly I will speak in Konkani. कित्याक आमी message we are going to record. आमी record करतली message तेका लागून people might know what is the gospel. Why the gospel is so important. कित्याक लागून ही बरी खबर of gospel important जावन आसा. कित्याक लागून we are going to see today, my friend. And Mark chapter 16 verse 15. And Jesus taka sangre, and Jesus said unto them, go ye into all the world, akya samsarak tumi wasa, and preach the gospel. Ani gospel, I bori kabor, akya samsarak tumi sanga. Every creature मुळचे सगळ्या मनशाच्या संस्कृतीच्या आख्या संसाराच्या लोकांक आणि जी कोण ही बरी खबर सोप मानता and he that believe and is baptized shall be saved. आणि जी बरी खबर कोण ऐकता आणि सोप मानता ताका कितें करा ताका बॅप्टायज दिया shall be saved. And he that believe not आणि जी बरी खबर कोणे ऐकवना ओ सोप मानवना will be damned forever eternity in hell. आणि बरी खबर ऐकून असणा तुझे कान बेरकिले जायत देवा कोणाक दुसरी वाट ना तुका म्हाका साल्वार करपाक. मोगच्या बाबून I will tell you oh gospel जावन आसा power of God. ये गोस्पेलाच्या ये संवसारांनी कसलीच बरी खबर ना. आम्ही पळयता बायबलाच्या साबार स्टोरी बरयलेली आसा. मोजेसान दर्यो केलो ओ गॉड ओपन द सी बट दॅट मेसेज वॉन्ट सेव यू. साबार बायबलाचेर बरेंतले बरे स्टोरी आसा. देवान इस्रायल सगळे कितें केलें तें बट दॅट वॉन्ट सेव यू. But what you say, my friend, जी तुका साल्वार करता ती वस्त जी बरी खबर जावन आसा एकूच खुर्साची शिकवण. And if you do not know this cross and जर तर तुका खुर्साची खबर ना you are lost. कित्याक बायबल आमकां सांगता मोगच्या बाबून God save only one place. देवान एकूच मनशाक स्वाद केल्या and ती जावन आसा Calvary cross. And outside the cross, men are damned in hell. Every person have to come to the cross in order to be saved. एक मुनशान एक Calvary दोंगराचेर येवपाक जा by faith. पवित्र आत्मा तुका वेळाराचे सक हेल्प करतलो मोगाच्या बाबून ते Calvary दोंगरार वचपाक. आम्ही पळयता एक एग्जांपल एक मिनिस्टर आसा एक ऑफिसान. एका ऑफिसान तो बसला आणि त्याने तुका अपॉइंटमेंट दिलेलो आसा जाल्यार अमक्या तारखेर अमक्या जाग्यार येवन म्हाका मेळव. त्या जाग्यार तुवें वचोंक जाय त्या मिनिस्टराक मेळपाक. आणि जर तो त्या जाग्यार तूं वचना जाल्यार आनी हुंयच्या दुसऱ्या जाग्यार गेलो जाल्यार तो मिनिस्टर तुका केन्नाच मेळचो ना. कित्याक तेजें ऑफिस आनी ताची खोदेल त्या जाग्यार आसा. इन द सेम वे गॉड टोल्ड यू एंड मी म्हाका आनी तुका देवान सांगला ओन्ली वन प्लेस आय एम गोइंग टू फॉरगिव युअर सीन. एकाच जाग्यार हांव तुजी पात्र बक्षितलो. when you come to the cross, my friend, listen, the Bible said जेसून कित्याक सांगलें जाल्यार आख्या संवसाराक वच आनी
म्हजी बरी खबर सांग कित्याक लागून आमी पळयता आयज सभा रिलीजन शिकयता सगळे रिलीजन आमकां सरकार वता आणि जर तर सगळे रिलीजन आमकां सरकार वता जाल्यार आमी जेजून आपल्या शिसांक कित्याक सांगले जाय वसा आनी आख्या संवसाराक सांगा कित्याक I will tell you my friend बायबल आमकां सांगता ओल्ड टेस्टमेंट देवान सांगून दवरलेले आसले एक्सोडस चॅप्टर 20 वर्स 24 आणि देवान मोजेसाक सांगले मोजेस बिल्ड ऑल्टर एक म्हाका ऑल्टर कर हातराचो and make sacrifice your peace offering, your burnt offering, your sheep and कितें कर and all places where I record my name and कितें I will come unto thee and I will bless thee and त्या कितें कोतलो देवान सांगले मोजेसाक मोजेस एक ऑल्टर म्हाका कर ज्या जाग्यार तूं वयतलो त्या जाग्यार म्हाका ऑल्टर कर आणि हांव खंय मेवतलो I will meet you only on the altar ऑल्टराचेर हांव तुका मेवतलो आणि मोगेचो बाब म्हणतो मोजेसान ऑल्टर केलो इज अ कल्वरी क्रॉस आणि देव सांगून कोतलो हांव मनशाक एकाच जाग्यार मेवतलो आणि तो जो कल्वरी दोंगराचेर आणि तेका लागून आमी पळयता मोगेचो बाब म्हणून जेजून सांगलेलें आसा John chapter 14 verse 6 I am the way, the truth, and the life. No one come to the Father but by me. आणि स्वर्गात दुसरी वाट ना आम्ही स्टायसर आमकां शिकयता जाय हे सायडीन गेल्यार तिन्ना पावता हिंगा जाल्यार ते सायडीन पावता सगळे एकच पाटी एकच रस्तो सगळे एकच जाग्यार पावता होय जाय ए संवसारान जायते रस्ते आसा जाय तुका व्हरपाक पूण स्वर्गार वचपाक एकच रस्तो जावन आसा and the way is outside Jesus. And without Jesus, my friend, you do not know way how to go heaven. And without Jesus, and Jesus बगर तू सोप नको, and Jesus बगर तुका life ना भितर. जेन्ना तुजे भितर जेजू आसा, तुजे भितर सोप आसा, तू वाट जाणा, आणि तुजे भितर जीवित आसा. तेका लागून जेजू म्हणटा कोणूच एक्सिडेंटली पासून चुकोन पासून केन्ना तू सरकार पावचे ना जाल्यार तू जेजूक मेवले बगो. Jesus is only your hope. आणि दुसरी वाट ना तू चिंता जाय आपण देव म्हाका स्वर्गात घेतलो म्हण ना आम्ही पळयता ओल्ड टेस्टमेंट पासून इवन द प्रीस्ट कॅनॉट गो इनटू द टेंपल माय फ्रेंड अनलेस द देवान सांगलेले वाटेन तो येवना जाल्यार आणि प्रीस्ट आपणाच्या जागेन आपल्याच्या मोदीन तो देवाच्या प्रेझेंस जाल्यार कितें जातलें आम्ही पळयता एरोनाचे पूत दोग जाण नादाब आनी अबिहू जेन्ना तेणें रॉंग फायर देवाक ऑफर केलो तेन्ना कितें जालें स्वर्ग सोडून फायर येयलो म्हणटा तेका दोगांकूय मारून उडयले दे कम इन रॉंग वे रॉंग टाइम in the same way you cannot go by your own way you have to come only God way देवान सांगलाचे पर्यंत येवपाक जाय सरकार आणि आमी पळयता मोच म्हणून बायबल सांगता पेद्रू सांगता डे ऑफ पेंटिकॉस्ट पवित्र आत्मा येवन neither is salvation in any other name for there is none other name under heaven given among men where we must be saved अनेक देवान दुसरे नाव देऊ ना salva जावपाक तू कोणाक उलो मार त्या नावान salvation ना तू उच्या सांताक उलो मार ओ मॅरीक उलो मार त्या नावान salvation ना कित्याक तुका आनी म्हाका साल्वार करता तें नाव एकूच आसा लॉर्ड जीसस क्राइस्ट every tongue shall confess म्हणलेले आसा सगळे जिबे ताका वखाणचे म्हणलेले आसा that's the commandment of the Lord it's not only that one and Bible आमकां सांगता मागच्या भाव म्हणतो for there is one God and one mediator between God and man the man Christ Jesus तुका आणि म्हाका देवाच्या फुड्यान वचपाक आमचे प्रॉब्लेम मिटोवपाक आमच्या पातकाचे बक्षण जोडून घेवपाक एकल्याकूच देवान दवरलो आसा तो जो आसा जीसस क्राइस्ट द सन ऑफ गॉड there's only one mediator not a two mediator do not be fooled my friend कोणी तुका सांगता आमच्या पासून साथ मागता आमच्या पासून आनी कोण मागता that's a lie of the devil कित्याक बायबल सांगता there is one God and one not a two one mediator between God and man the man Christ Jesus तेका लागून जेजून म्हणला आख्या संवसाराक वच आनी बरी खबर सांग तुका there's only one way
आनी आमी पळयता मोगच्या म्हणून गॉस्पल म्हणल्यार कितें जाय आनी आमी पळयता गॉस्पल म्हणल्यार इव्हँजलिजम म्हणजे गुड न्यूज गुड टायडिंग God testimony about his son, his life, his death, his burial, and his resurrection, and God can save a guilty sinners from the wrath of God. देवाच्या रागांतलो पापी मनशाक देव साल्वार करता गॉस्पलावरून. There's no other way, my friend. This is the greater news. देव मनशाक परतून हाडटा, देव मनशाक फॉरगिव करता थ्रू हिज सन, त्याच्या पुता वरवीं. न कसल्या कामांनी, न कसल्या सॅक्रिफायांनी, खाली त्याच्या पुता वरवीं. आनी आमी पळयता गॉस्पलाक सगळ्या नांवां दिलेलीं आसा बायबलाचेर. समटायम आमी पळयता ताका गॉस्पल ऑफ गॉड म्हणटा, a gospel of Christ, a gospel of the kingdom, gospel of Jesus, the gospel of grace of God, a word of gospel, a gospel of his son, a gospel of peace, my gospel unto salvation, a glorious gospel of blessed God, our gospel, or eternal gospel. आनी आमी पळयता मोचे बाबा पॉल आमकां सांगता गॉस्पल म्हणल्यार कितें तें. And 1 Corinthians chapter 15 verse 3 and 4 and सांगता, I deliver unto you, तुमकां दिता first of all which I receive, I जेजू कडच्यान घेतल्या. जेजून म्हाका शिकवलेलें आसा, शिकोवन कितें ती, how that Christ died for our sins according to the scripture. आमी पळयता पवित्र पुस्तकाचेर ओल्ड प्रोफेटान बरोवन दवरलेलें आसलें, Messiah is going to come to save his people, and जेजू मेलो according to the scripture. बायबला प्रमाणे न आपणाक जाय ते प्रमाणे न, जेजू मेलो according to the scripture. उपरांत बायबल सांगता he was buried and he was rose again the third day according to the scripture. Do you believe the Bible, my friend, is the word of God? If you do not believe the Bible is the word of God, you are making God liar. Because आमी पळयता देवान दिलेलो आसा टेस्टमनी आपल्या पुता वरवीं, आनी जर तूं बायबलाचेर आसा तें सोप मानना जाल्यार बायबल सांगता you are making God liar. तूं देवाक लावयो करता, कित्याक देवान टेस्टमनी दिलेली आसा. आनी आमी पळयता मोचे बाब म्हणटा Paul सांगता Corinthians chapter 1 Corinthians chapter 1 verse 18, for preaching of the gospel is to them that perish is foolishness, but unto us which are saved is the power of God. Paul सांगता हे सगळ्यार ह्या वेळार Paul is a brilliant man. माझ्या वयल्यान तुज्यान चड देवाची पुजा करपी, देवाच्या फुड्यान रातान दीस रडपी, मागणी करपी ओ पॉल ह्या जाग्यार सांगता तुका देवाचो पावर पळोवंक जाय. Do you want to see the power of God? Believe the cross, believe the gospel. Humble yourself and look unto Jesus. The gospel is the only power of God unto salvation. Listen, my friend. But we preach Christ crucified. For unto the Jews is stumbling block, but unto Greek is a foolishness. But unto them which are called, both Jews and Greek, it's the power of God and the wisdom of God. आमी पळयता जेन्ना जेजू क्रुसाचेर मेलो तेन्ना you know what happened? सवार Jews तेका आसताले कसो म्हूण मिसाया हो क्रुसाचेर मेला. कित्याक मोजेसान सांगून दवरलेलें आसलें कोण क्रुसाचेर मोता ताचे देवाचो शिरोप पडलो आसा. And they never imagine, my friend, तेणी केन्ना चिंतूंक ना how our glorious Messiah will die on the cross. कसो त्या क्रुसाचेर तो लाकडाचेर हुमकळटलो. But they do not know, my friend, God plan. देवान ताका क्रुसाचेर धाडलो तुका आनी म्हाका सुटका दिवपाक, तुका आनी म्हाका फॉरगिव करपाक. And तेका लागून म्हणटा क्रुसाचे मरण ज्युइसांक आडकोय. It's hard to understand. And Jews are the foolishness because Jews are so looking for the wisdom. But unto us,
कोणीच जावं, Jewish or Gentile, it is the power of God. Jesus is the power of God. The cross is the power of God. Cross is the wisdom of God. Paul सांगता तुका power कोणचा द्यायचो, तुका द्यायची wisdom नाही. Believe the cross. Believe the cross. तुम्ही जवाब म्हणतो. I will tell you my testimony. मुझे testimony तुका सांगता. सबर मुझे जिविता म्हाका सगळें खबर आसलें. हांव केन्ना काल भायर सरलो, मुर्तेची खबर आयकोन मुर्ते उडयले घरांतले भायर. हांव बॅप्टिस्ट पासून जेवा हांव बॅप्टिझम पासून हांवें घेयलो. सगळें केलें, लोकांक सांगतालो हांव टांग सुलयतालो 13 वर्सां. पूण हांव केन्ना साल्वार जावना म्हाका जबाब पडलो. हांव केन्ना सांग म्हज्या लायफ भितर एम्प्टी, म्हाका सोजमनाक न्ही. जेसू मेला म्हूण म्हाका खबर आसा, पूण म्हजो मोतीन म्हाका म्हजो सोल सोजमना कित्याक लागून ताका मरपाक जाय आसलो. बेश्टी देवाच्या पातो फोगीत करूंक जातालें. सगळें हांवें केलें, हांवें मुर्ती उडयली, हांवें सगळें हांव घेतलें, भायर सरलो, पूण म्हाका जबाब पडटा हांव साल्वार जावना. एक दीस म्हाका जबाब पडटा, म्हाका एक सपन पडलें, एकलो कोण म्हाका मारूंक येता. आणि त्या सपन म्हाका परत पडलें आनी हांव उठलो सकाळचें पडलें. आनी हांवें म्हजो लॅपटॉप काडलो तेन्ना एक मनीस प्रिचींग करता द क्रॉस, आनी ताचो टायटल जो आसा तुजें नांव खंय बरयलेलें आसा. Are your name written in the book of life? तुजें नांव खंयचे खंय बरयलेलें आसा. जिविताच्या पुस्तकाचेर बरयलेलें आसा, मरणाच्या पुस्तकाचेर बरयलेलें आसा. आनी हांव कन्फ्यूज जालो म्हाका जबाब. कित्याक म्हाका एश्युरन्स म्हणटा मेळोन हांव साल्वार जाला जावं ना तें. हांवें बॅप्टिस्ट केलो, हांवें सगळें बॅप्टिझम केलो, हांवें सगळें केलो, हांव नॉट इवन सेव्ड. कित्याक म्हाका गॉस्पेल म्हणटा तो कोणें सांगूना, हांव सोजमावना. म्हाका खबर ना बॅड न्यूज म्हणल्यार कितें तें. हांव जाणें मुर्ती रॉंग म्हणून, हांव जाणें सगळें रॉंग म्हणून, हांव जाणें करता तें सगळें रॉंग म्हणून हांव काय काम आउट, बट नोबडी प्रीच मी गॉस्पेल. कोणेंच म्हाका गॉस्पेल सांगूना. हांव लिव्ह 13 years 13 वर्सां कंडिशनान हांव जियेलो. बट थँक गॉड देवान सांगलें तूं म्हाका काळजांत सोदीत जाल्यार हांव तुका मेवतलो म्हणून. God said, if you seek me from all your heart, I will find you. And that day, my friend, I cried. पहिले पाड म्हाका कसली भिरांत येयली हेलाची. आनी हांव भिलो आनी म्हाका पवित्र दाखयलो हांव नॉट इवन सेव्ड. हांवें हें सगळें केलां पूण हांव साल्वार जावना. And I cried like a baby. God, be merciful to me. Forgive me, oh God. Pardon me, oh God. Please save me, God. I don't want to die. And this, something took place in my life that day. पहिले पण म्हजे भितर पीस आनी म्हाका इन्शुरन्स मेळ्ळें. Even if I die today, I will go heaven. पहिले पण म्हाका इन्शुरन्स मेळ्ळें, म्हजे पातकां देवान बक्षिला म्हणून, आनी म्हाका खरेंच आयज मरो जाल्यार हांव स्वर्गार वयतलो म्हणून. आनी म्हाका म्हणून इवन स्लोली आमी पळयता हांव कोरोना वायरस जाला तेन्ना चोया म्हाका जेजूचो इतलो मोग येयलो आनी ओदीक ओदीक लागीं हांव येयलो, चड आनी चड लागीं येयलो. आनी म्हाका खुर्साची एकूच शिकवण म्हाका इतली म्हत्वाची लागली आनी खंयचीच लागोन ह्या संवसारांत. हांव केन्ना पळयता हांव टावना वयताना सबाच्या प्रीच करताले आनी हांव तेन्ना सदांच पळयतालो जे खुर्साची ते शिकवण प्रीच करता म्हाका कित्याक जायना जाय ती. हांव जाणां सगळें पूण म्हाका उलोवपाक कित्याक जायना जाय. म्हाजो एकूच म्हजे दोडो एकूच आसलो. जेन्ना ते खुरीस प्रीच करतना म्हाका तें बरें दिसतालें पूण म्हाका घडोन आसलें सांगपाक. That day, Lord, open my eyes. आनी उपरांत हांवें म्हज्या एका बिलीवर भावाक सांगलें, ब्रदर प्लीज I need to be taken baptized again. म्हाका बॅप्टिझम परतो घेवपाक जाय. कित्याक हांवें बॅप्टिझम केलो तेन्ना हांव जेजूक वळखूंक नासलो. म्हाका कोणें सांगूना गुड न्यूज आनी बॅड न्यूज म्हणल्यार कितें तें. आनी उपरांत हांव आनी तो दोगूय बिलीवर आमच्या फाटल्यान रिवर आसा थिंगा गेले आनी ताणें म्हाका बॅप्टिझम दिलो. And that day onward, my friend,
My life is completely changed day by day, day by day, day by day. आज माझ्या भाषेत सभार जणांनी ते भायर सरून येयल्या मूर्त्याची खबर आसा जाय तेका ओ इवन त्या बॅप्टिझम जेयले जाय पूण तेका बरी खबर आजो पाजो सजमवना आणि त्यापासून आमी पळयता मोगच्या बाबान दो आयज मनीस फेलियर जालो आसा रियल तरी गॉस्पल कोणें तेका प्रीच करूंक ना आणि गॉस्पल प्रीच कोण ना जावपाक बायबल सांगता या संवसाराच्या देवान कोण तो लुसिफर डेव्हिल हॅव ब्लाइंडेड द माइंड ऑफ देम देवचान ताची मना खुंटी करून दवरलेली आसा ओ गॉस्पल सजमून जावपाक ओ देवचा तुका एक दाखयतलो सारकें आनी दुसरी होट तुका शिकयतलो देवचा तुका एक मूर्तीची खबर तुका दाखयतलो मूर्ती रॉंग म्हणून आनी तुका व्हरून दुसऱ्या रिलिजनान डिसीव करतलो दॅट इज हाऊ द डेव्हिल डिसीव टुडे कित्याक आमी पळयता बायबल सांगता 2 Corinthians chapter 4 verse 3 if our gospel be hid it is hid to them they are lost आमचो gospel लिपलोलो आसा जाल्यार कोणाक लिपलोलो आसा जे लॉस जालेले आसा आनी कोणे लिपलोलो आसा whom the God आमी पळयता धाकटी जी घाल्लेली आसा ही धाकटी जी कोणाकू devil he want to become like a god देव जावचो ना पूण देवा भाशेन जावपाक करतलो God of this world who control the religion who control the mind of men have blinded them which believe not ओ गॉस्पल समजून जाता देवचाला कांयच पडलें ना मोगच्या प्रमाण दो देवचाला एकूच पडलेलें आसा कितें ओ गॉस्पल तुज्या दोळ्यांनी ओ गॉस्पल तुज्या कानांनी कोणें सांगना जावपाक यार तुका सगळें समजूंक जाय दॅट्स द नॉलेज ऑफ द बायबल जुईसांक मोगच्या बाबण ताका सगळें खबर आसलें जुईसांक जाण आसलें देव म्हणल्यार कोण तो पूण ताका कितें लिपोवन दवरलें देवचारान कितें ओ गॉस्पल ऑफ जीसस क्राइस्ट ताका लागून ते मोगच्या बाबण बायबल सांगता पॉल सांगता दे बिकम एनिमी फॉर द गॉस्पल शेक गॉस्पल ताका लिपोवन उरलो आनी एज लॉंग ताका गॉस्पल लिपोवन उरलो they gone into hell today they reject Jesus their own Messiah my friend only the gospel is the power of God listen my friend and take on Paul but I'm not shame I love this now the gospel of Jesus Christ it's the power of God unto salvation every man that believe first for the Jews and second for the Gentile to the power from they want to salva from believe the gospel there is no other greater good news my friend than this do you want to see God देवाक तुझे पळोवपाक जाय तुझ्या जिवितान देवाक तुझ्या जिवितान काम करपाक जाय believe the gospel and Paul म्हणटा I'm not ashamed and the gospel लागून मोगाच्या बाळ म्हणटा Paul suffered so much एक gospel लागून Paul suffer जालो इतलो suffer जालो मोगाच्या बाळ म्हणटा why because Paul जाण आसलो मनीस साल्वा जाता हाली वली एक वे and तो जाण आसा gospel of Jesus Christ listen my friend Bible सांगता आमी पळयता मोगाच्या बाळ म्हणटा 1 Corinthians chapter 4 verse 15 for though ye have 10,000 structure in Christ and ye have not many fathers for in Christ Jesus I have begotten you through the gospel कसो तुम्ही साल्वा जाला कसो through the gospel आज आमी पळयता मोगच्या बाळ सबार जाण शिकयता baptism जेयल्या बगर तू साल्वा जावंक शकना म्हणटा that's not true only the gospel of Jesus can save you only of Jesus Christ can give you birth and Paul म्हणटा म्हज्या gospel वरवीं I begotten you that's when I preach the gospel हांव जेन्ना gospel तुका सांगता तेन्ना देवान तुका चलोवंक दिला त्या gospel वरवीं yes and after the gospel you must be take baptism as well कित्याक सबार जाण अशें शिकयता तुवें जेजूक मानून जेयला जाल्यार तुवें बॅप्टिझम घेवपाची गरज ना that's a lie of the devil that preacher telling the lie कित्याक जेजू सांगता जर तर तुवें gospel आयकलो जाल्यार you must be baptized as well कसो म्हूण तूं देवाचो मोग करता जेन्ना देवाचे कमांडमेंट तूं माडिना yes my friend आमी पळयता बायबलाची जितलो लोकांनी gospel आयकला तितल्यांनी तांणी बॅप्टिझमूय जेयला बॅप्टिझम कित्याक जेयलेलो आसा नो साल्वा जावपाक
आम्ही साल्वार झाले म्हणून आता ओबिडियन्स करता ते पण त्याका लागून वी आर आयडेंटिफाईड विथ जीसस, हिज डेथ, हिज बॅरियल अँड हिज रेझरेक्शन. लिसन माय फ्रेंड, एक प्रिचर आज चर्चेन येयलेलो आसा, उदकाचो बॅप्टिझम घेवपाक नाका म्हणटा हो फोटकी प्रिचर देवचारान ताका धाडलेलो आसा. कित्याक धाडलेलो आसा? तेणी पयले बॅप्टिझम जेवना तेणी उदकाचो आनी दुसऱ्यांकूय ते शिकयता. बट बायबल इज टेलिंग माय बोथ. आम्ही पळयता सगळे जाण आयज आमच्या जिवितांत बॅप्टिझम घेयला, पण देवान ताका बॅप्टायज करूं ना पवित्र आत्म्यान. आणि एज लॉंग देवान तुका पवित्र आत्म्यान बॅप्टिझम दिवं ना पवित्र आत्म्याचो, यू आर एम्प्टी स्टील. Listen, my friend. Paul म्हणटा, though I preach the gospel, I have nothing to glory, for necessity is laid upon me. Woe unto me if I have not to preach gospel. म्हाका देवान विचून काडला आनी हांव gospel सांगून जाल्यार म्हजी खोटा. God is going to judge you, judge me. आनी मोगाच्या बाबान, if you are Christian and जर तूं जेची खबर सांगना, तूं रिणकारी जावन आसा ओ gospel सांगपाक. त्यापासून देवान तुका विचून काडला. जेजू सांगता, you receive the power of the Holy Spirit and you will preach the gospel unto all over the world. Listen, my friend. Bible सांगता, how then shall they call upon him whom they have not believed? कशें ते देवाक उलो मारतले जर तर तेजी खबरच तांणी आयकूंक ना जाल्यार. And how shall they believe whom they have not heard? गोस्पाची बरी खबर तुवें आयकूंक ना जाल्यार, आयकूंकूच ना जाल्यार तूं देवाक कसो उलो मारतलो? How they hear without a preacher? Someone must be preach the gospel. And how shall they preach except be sent? And they want the dharpak sa which about. And kityat Bible ang kasanta? Romans chapter 10 verse 17. Then the faith come by the hearing, and the hearing by the word of God. Bawat ken nata munshak aykon khabor. And so the gospel aykon na zalyar. तुका भावात कसं येऊ शकता? God give you faith only one way, my friend, when person जेजूची खबर ऐकूता त्यांना. Listen, आम्ही पळयता गॉस्पेलाक म्हज्या प्रमाणे दोन सायडी आसा. It's called good bad news and good news. And listen, I beg you, my friend, हांव तुमच्या लागीं मागता काळजां छोट्या ह्या निमाण्या वेळार आम्ही पळयता आमकडे हे संवसारान चड टायम उरोवना. We are very coming to the cross of Jesus. Do not play game. And if you play game, जर तर तू गेम खेळता, you will left behind. I will tell you, my friend, you will left on earth. Be serious with the Lord. Fear is the beginning of the Lord. आम्ही पळयता गॉस्पेलाक दोन पार्ट आसा, कॉल्ड बॅड न्यूज एंड गुड न्यूज. आमी पळयता मोगाचो भाव म्हणून तूं दोतोराच्या फुडें वचोंक शकना जाल्यार तुका पेन कळ्ळें बगोर, तुका डिसीज कळ्ळें बगोर. यू कॅनॉट गो टू द डॉक्टर अनलेस यू नो यू हॅव अ पेन. आनी ह्या गॉस्पेलाक दोन पार्ट आसा, इट्स कॉल्ड बॅड न्यूज एंड गुड न्यूज. आनी आमी पळयता बॅड न्यूज तुका कोणें सांगला आसतलो डॉक्टरान, पळय बाबा सगळें तुजी सारकें आहा, पण एक प्रॉब्लेम तुका जाल्लेलो आसा. कितें करया? तुजें रगत आमी टेस्ट करया. आनी आमी पळयता जेन्ना तुजें रगत तें टेस्ट करता म्हणसर तुका कितें ना, तुका भितर पीस ना. कितें जाय म्हजो रिजल्ट येतलो काय, कसली डिसीज म्हाका आसतली काय. आमी पळयता असले सिट्युएशनान तूं कितें करतलो? तुका जॅम ना सारकी, तूं चिंता कितें जातलें काय म्हजो रिजल्ट. इन द सेम वे देवानी आमकां आमचो रिजल्ट दिलेलो आहा, बॅड न्यूज. आनी बॅड न्यूज म्हाका भाव म्हणतो कमें जालो. इन द बिगिनिंग when God created the heaven and earth, देवान जेन्ना स्वर्ग आनी संसार रचलो तेन्ना सगळें देवान रचलेलें इट्स परफेक्ट. आनी आमी पळयता जेन्ना देवान मनशाक रचलो तेन्ना God formed a man out of the ground. देवान मनशाक कितें रचलो? माती जेयली सगळी आनी मातयेचो मनीस केलो. आमी पळयता साबार भुरगीं धाकटी भुरगीं जेन्ना ती शेवपाक वयता, मातयेन शेवपाक वयता तेन्ना ती कितें करता? बोटी करता वा शेवणी करता. तेच भाशेन देवान मनशाक कितें केलो? माती सगळी एकठांय केली आनी सारको फॉर्म केले. ओ तेका एक स्टॅच्यूवाच्या भाशेन तेका केलो. सगळी माती जेवण आनी कितें केलें? उपरांत तेच्या भितर ब्रेथ घाल्लो म्हणटा.
आणि ब्रेथ घालच्या पयलीं कितें आसलो मनीस हाली एक माती आसलो एक स्टॅच्यूवाचे म्हणजे माती आसलो आणि परत देवान ताच्या भितर नाकान कितें घालें ब्रेथ घालो तेन्ना मनीस कितें जालो मॅन बिकम लिविंग सोल ही नो गॉड ही कॅन प्रेज गॉड ही कॅन लव गॉड ही कॅन टॉक गॉड पूण तेच्यान पयलो कितें आसलो तेच्यान पयलो मनीस माती आसलो तेन्ना देवा ते भितर सोल घालो तेन्ना ब्रेथ घालो तेन्ना ही बिकम अ लिविंग सोल आणि आमी पळयता सोल म्हणल्यार जावन आसा रियल पर्सन तुज्या भितर तुझ्या भितर ही भायल्यान कूड आसा ती इज नॉट यू माय फ्रेंड आमी पळयता केन्नाय आमी कारान बसत जाल्यार आनी कार आमी इंची थिंगा व्हरत जाल्यार कार थिंगाच आसता पूण कितें करता तूं कारांतलो भायर सरोन दुसरे कोण वयता इन द सेम वे your body is not you your soul is a real person inside in you आणि ताका कितें आसा ताका फिलिंग आसा इमोशन आसा पॅशन आसा तो मोग करूंक जाणा तो इंटरेस्ट ताका आसा ताका दुखता तो मागणें करता कोणें ताका म्हणल्यार तो सोंसता ताका सोलाक ताच्या ओड पडलेले आसा घाये दिलेले आसा तो उलयता चिंतूक पडटा ताका मेमरी आसा असलो मनशाक देवान इमेज भितर रचलेली आसली आणि आमी पळयता देवान मनशाक 3 वस्तू रचलेले आसले ते दिवस कितें रचलें आसलें And Paul म्हणटा the very God of peace sanctify you holy and I pray God your Holy Spirit ताच्या भितर स्पिरिट आसा जो देवाक फेलोशिप करूंक आशेता देवाचो मोग करूंक आशेता देवाक प्रेज करूंक आशेता पूण कितें जालें आसा जेन्ना मनीस पातकान पडलो तेन्ना तो गेलो आणि ताचे भितर सोल आसा जे ताका मेमरी आसा चिंतता आमी पळयता कोणें तुका म्हणलो जाल्यार रोखडेच तूं चिंतूंक लागता दॅट्स अ सोल भायल्यान तुका कितें केलेलें आसा बॉडी केलेली आसा मनशाक 3 पार्ट देवान केलेले आसा आनी आमी पळयता आनी देवान ताका एक कमांडमेंट दिलो आनी सांगलें आदाम हे पळय 100 किलो पळय तुका आसा तितलें तुजें जेवण जावन आसा तें खा पूण एक झाड आसा तें झाड बरें आनी वायट दितलें तें खायनाका आनी आमी पळयता मोच्या बाबा जेन्ना देवान मनशाक रचलो तेन्ना कितें रचलो ताका फ्री वील रचलोलो फ्री वील म्हणल्यार वचो मोगाचो बाबा तुका चॉयस आसा सोरो पिवपाक ना सोरो पिवपाक तुका चॉयस आसा कामाक वचपाक ना कामाक वचपाक तुका चॉयस आसा देवाक एक्सेप्ट करपाक वो देवाक रिजेक्ट करपाक हेच भाशेन देवान मनशाक रचलो सुरवातेक आनी सांगलें आदाम पूण व्हड आसा ते खायनाका देवान कित्याक केलें जाय तो देवाक जाय आसलें कितें मनीस आपणाचेर डिपेंड जालोलो आपणाचोच वील केलोलो सुरवातीक सुटले आनी आमी पळयता जेन्ना ताका देवान रचलो आनी देवान कितें म्हणलें and God saw everything that he had made behold it was very good आमी पळयता जेन्ना देवान संवसार रचलो तेन्ना असले इवल कितेंच नासलें बाबाच्या भावनांत कोण एकामेकांक मारी नासलो कित्याक लोक नासलो कितेंच भेडेपण नासलें कितेंच पातूक नासलें वर्ल्ड इज सो अमेज आनी देवान पासून म्हणलें इट वॉज व्हेरी गुड दे गॉड प्लीज आमी पळयता दे आर बोथ परफेक्ट बायलेकूय देवान रचली सांगात दिवपाक आनी जालें कितें देवचार स्वर्गा भितर येवन त्या बायले कडेन उलयता आनी सांगता नाव द सर्वंट वॉज more subtle than any beasts of the field which the Lord God made. And देवचार कितें म्हणटा yeah and God said ye shall eat of every tree of the garden आमी पळयता हिंगा कसो देवचार आख्या ते पत्ते कोत्ता देवान कितें सांगलेलें सगळे झाडाचे फळ हा पूण एकूच खायनाका पूण हिंगा देवचार कितें सांगता तुमकां खरें सांगल्या सगळ्या झाडाची फळां कितें ye shall not eat तुमकां देवान खरें सांगला सगळ्या झाडाची फळां खायनाका म्हणून आमी पळयता देवान ताका सांगलें सगळ्या झाडाची फळां हा पूण एकूच खायनाका पूण देवचार कितें सांगता खरें तुमकां सांगला देवान सगळीं झाडां खायनाका म्हणून फळां खायनाका म्हणून आख्खे अशें ते पत्ते कोत्ता म्हजो बाबा म्हणत तो आनी वर तूं कितें सांगता बाय and the woman said we may eat fruit of the trees of the garden ओ देवान सांगला सगळी हा म्हण गार्डनान पळय झाडां आसा ताका फळां जाता तितली हा म्हणून but the fruit of the tree which is in the midst of the garden God have said ye shall not eat of neither ye shall be touched it shall die
देवान सांगला आमकां सगळी हा म्हण, पूण एक झाड आसा देवान सांगला आमकां कितें म्हणटा neither touch it lest ye die. जाय कडेन तुमी मरत. आमी पळयता मोच्या बाबडो ई बिका देवाच्या उतराक आडयता, कित्याक देवान केन्ना सांगूंक ना तेका ही shall touch his. आपला नाका म्हूण देवान केन्ना सांगूंक ना. देवान कितें सांगलेलें, हे फळ तूं खाय नाका. आनी ते कितें म्हणटा, लिस्ट ई डाय. जाय कडेन तूं मरो, पूण देवान सांगलेलें यू विल surely die. आनी देवाचो कितें सांगता वचपो, and the serpent said unto woman, ye shall not surely die. आम्ही पळयता मोच्या बाबडो देवाच्या उतर आत्ते हाते पत्ते करता दिवस. आणि आयज देवाच्या सभा जाणांक खोटी शिकवलेली आसा. देवाचे उतर आत्ते आसा ते पत्ते केलेले आसा. देव सांगता आदां तूं हाव जाल्यार मरतलो, पूण देवाचो सांगता तूं मरचें ना म्हणून. ही बिलीव अ लाय. आणि देवचारीचे त्याने लाय ऐकले ते दिवस. आणि मोक्षाच्या प्रमाण त्याने फळ हाल्ले. आणि किती झाले त्याने फळ हाल्ले ते नाव विल टेल यू. आणि कित्याक त्याने गोवाक त्याचे दिले जायत. जेन्ना त्याने फळ हाल्ले ती मरव ना, त्याच्या मोतीन येयले आसतले, ओ त्याच्या मोतीन दिसला आसतले देव आमकां हुटी मारता म्हण, पुढे हांवें फळ हाल्ले अजून मरव ना, आय एम नॉट डाय. काढून त्याच्या गोवाक दिता. बायबल सांगता एडम वॉज नॉट डिसीव. आदाम डिसीव जावना म्हणटा, पूण डिसीव कोण जाली, बायल. But Adam loved his wife so much, and he also take part. आणि आम्ही पळयता मोच्या बाबडो जेन्ना आदामान फळ हाल्लें तेन्ना man separate from God. Listen, and this is the bad news, my friend, for you and me. And ते दुसऱ्या मोच्या बाबडो men are dead to God. मुनीस देवाक मेलो ते दीस. आणि आम्ही पळयता तीन भाशेची मन या संवसारात भितर चल्ली मोच्या बाबडो. You and I is not very far from the hell. तू आणि हांव, we are not far from the hell. एकूच बीट तुझ्या काळजाचो चुकता, you will step eternity, my friend. आणि ते दिवस बायबल सांगता तीन तरेची मन भितर चल्ली, call a spiritual death, a physical death, and the Bible said second death. And listen, my friend, I will explain what is spiritual death. Spiritual death म्हणलं किती जाय. आणि आम्ही पळयता स्पिरिच्युअल डेथ म्हणलं ना, युअर सोल सेपरेट फ्रॉम गॉड. तुझ्या पातकान आणि देवाक जे रिलेशनशिप आले ते तोडून उडयना. पातकान तुका सेपरेट केलेलो आसा. तुजो स्पिरिट भितर मेलेलो आसा. तुजो सोल मेलेलो आसा. आणि तू देवाची मन समजूंक शकना, देवाक ओळखूंक शकना, देवाक प्लीज करूंक शकना, देवाचो ताणो आयकूंक शकना. मोक्ष बा म्हणतो आयसा सांगता 59:2, your iniquity have separated between you and your God. तुझ्या पातकाने तुका देवाक दोषी केलेलो आसा. You see the sin is before you and God, and his face hid from you, and he will not hear you. From that onward, men are spiritually dead. ते दुसरे आदाम आणि सगळे लोक या संसारात येयला तितले मेलेले आसा. तो स्पिरिट भितर मेलेलो आसा. आणि त्यामुळे जेजू म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 8:22, and Jesus said unto him, follow me and let the dead bury their dead. मेलेले मातयेक लावून दी. आम्ही पळयता जेजू कसली लँग्वेज उलयता जात. मेलेले मातयेक कशें लावपाक जाता. जेजू कितें म्हणटा, जो कोणे म्हाका मानून जेवना, जो कोण म्हाका ओळखून जेवना, तितले मेलेले आसा. हे मेलेले काम करून दी. पूण तुवें म्हाका मानून केलें जाल्यार तो जिवो जालोलो आसा, म्हजो पाटलाव कर. आणि आमी पळयता बायबल आमकां सांगता, पॉल सांगता कोलिशियन्स चॅप्टर 2:13, and you've been dead in your sin and uncircumcision of your flesh. तुम्ही तुमच्या पातकांनी मेलेले आसले. तो बरयता क्रिस्तांक. आमी पळयता क्रिस्तांक म्हणलें उतर कितें जाय. क्रिश्चन म्हणजे उतर जावन आसा फॉलोवर ऑफ जीसस क्रायस्ट, जेजूचो पाटलावदार. आणि ताका म्हणटा आमी केन्ना बिलीवर म्हणटा, बिलीव इन जीसस. आयज समाज जाणांनी उतर ट्विस्ट केलेलें आसा. बिलीवर म्हणजे ते समजता ते देवाक मानिना, एका मानिना. आमच्या बाळ बिलीवर म्हणजे जो कोण जेजूक बिलीव करता, जो कोण ताचेर विश्वास करता, जो कोण ताका एक्सेप्ट करता, ताचें मरण एक्सेप्ट करता, ताचें उतर एक्सेप्ट करता, ताका बिलीवर म्हणटा. ओ क्रिश्चन ताका म्हणटा. आणि आमी पळयता दोगूय
मानून जेवना जर तर तुवें जेजूक एक्सेप्ट करूना जाल्यार बायबल सांगता तूं अनबिलीवर. अनबिलीवर म्हणजे जो जेजूक मानून घेता, जो जेजूक त्याने एक्सेप्ट केला, खुर्साचेर म्हजो सर्वंटार म्हजो धनी म्हूण ताका म्हणटा बिलीवर. ओ क्रिश्चन म्हणटा ताका. दोनूच तरेचे मनीस आसा, बिलीवर आनी अनबिलीवर. आदर यू बिलीवर ओ अनबिलीवर. पॉल म्हणटा तुम्ही मेलेले आसा तेन्ना तुमकां देवान परतून जिवे केलेले आसा. And it's not, my friend. Bible सांगता even when we were dead in sin, आमच्या पातकांनी आमी मारून उडयल्या, आमी मेल्या भितर आदां वरवीं. Quickened together in Christ, by grace you are saved. What is a physical death? Physical death म्हणल्यार कितें आमी पळयता, फिजिकल जावन आसा. फिजिकल डेथ म्हणल्यार कितें? तुजो सोल जो रियल पर्सन आसा तो कितें जाता? तूं जेन्ना मरता तेन्ना तुज्या कुडींतलो बायस कडेन चल्लो. आनी पळय बुक ऑफ जेनेसिसाचेर आमकां सारको एग्जांपल दिलेलो आसा. Genesis book verse chapter 35 verse 18 and 19, and it came to pass, and put Rachel मरता तेन्ना कितें जालें? Her soul was departing. आमी departing म्हणल्यार आमी पळयता प्लेन एअरपोर्टा वयलो तो वयता, भायर सरून वयता. ओ आमी पळयता डिपार्टिंग म्हणल्यार तूं घरांतलो भायर सरून वयता. तेच भाशेन रेचल मेलो तेन्ना ताचो सोल कुडींतलो भायर सरून गेलो. आनी ताका ती मुडच्या पयलीं ताका कितें म्हणलें? ताचें नांव कितें घाल? बेनोनी. पूण ताच्या जाकोबान ताणें कितें म्हणलें? नो, इट्स नॉट नेम इज बेनोनी, बट कॉल बेंजामिन. आनी बायबल सांगता रेचल मेलो तेन्ना रेचल डाय एंड वॉज बॅरिड. पूण ताचो सोल कितें जालो? तो मोडच्या पयलो ताचो कुडींतलो भायर सरून गेलो. Physical death is this, my friend. One day you are going to die, and soul, real you, will go out of your body. And आम्ही त्याला लागून देवान सांगलेले, आदम तुका जमनीतलो भायर काढला, thou art dust, and you will return unto dust. तू माती आणि मातयेन तू परत वयतलो. Listen, my friend. तिसरे मरण जावन आसा called second death. Second death is also called, my friend, eternal punishment in hell. And Bible के सांगलेलं आसा कोण त्या जागेर वयतलो ते भिवकुटे. देवाक सोडून तूं मनशांक भिता? The Bible सांगता you will go that place in lake of fire. ओ कोणाक तूं मनशाचें तुका भिरांत दिसलें जाय, म्हाका मनीस कितें म्हणटलो? And Jesus accept करलेलो गांवचो लोक कितें म्हणटलो? बायबल सांगता all of fearful men will go this place. जर तर देवान सांगला पोचलो म्हणतो जाल्यार तुज्यान आनी कितें म्हज्यान कांयच करूंक जायना. When God says a sin is a sin, doesn't matter what you said, what I said. Unbelieving, जो सत मानिना, ओ बायबल देवाचें उतर म्हणटा सत मानिना, you will go that place. Hell असं म्हणतो सत मानिना, बायबल सांगता you are unbeliever. एबोमिनेबल मेडेपणाचे जिवीची येता ते मर्डरी करता पळय ते आमी पळयता मर्डर जावन एबॉर्शन करता पळय ते खंयच जावं होमंगर मेडेपणाचे जिवीची येता ससुरार गाडयेपण उलयता स्पिरिटीन उलयता एंजला कोण उलयता देवाक सोडून कोण आयडॉलेटर मुर्तीची पूजा करता देव म्हूण सजमोन मुर्त्यांक फुलां घालता मुर्त्यांक आदी पेटयता असलो लोक आनी बायबल सांगता ऑल लायर सगळे तरेचे लावये मनीस खंय आसतले have their part which the burn with the fire, which is the second death. When God said, I'm going to go on to Sangha Sarabha, God is a faithful. Can I apply to fulfill Karam Sai? Argument, yes, once you die, you saw yourself, Jesus will say, I never knew you, depart from me. Listen, Maka Babandu. Then the Sonia Bible said, Eka Moon Shower Vikizale. One man disobedience, when many made sinner. आम्ही पळयता आदाम जेन्ना देवाच्या उतर सांगलेले आयकोना तेन्ना सोड कितें जालें संवसाराचो लोक सगलो कितें जालें पाप कितें जालें आमी पळयता लास्ट इयर एका फ्रेंडाक आनी आमी तो एक फ्रेंड ताका एड्स जाली आनी एड्स जालें म्हणून ताच्या धाकटें भुरगें ताच्या बायलेकूय एड्स जाली आनी धाकटें भुरगें आसा पळय ताकाय एड्स जाली तिगायकूय आनी आमी पळयता हितून कोणाचो गुन्यांव आसलो
बायलेचो नासलो मोगाच्या बोर्डान धाकट्या भुरग्याचो नासलो कोणाचो आसलो धाल्याचो धाल्याक लागून ती एड्स बायलेक जेणे बायले आनी उपरांत त्या भुरग्याकूच जेणे तेच भाशेन आमी पळयता आदान जेन्ना पातोक केलें तेन्ना पातोक आख्ख्या संवसाराच्या लोकांक लागले एड्साचे भाशेन भुरगे कोणाचें मर्डर करूं ना पण आदाच्या पातकान तेणें जलम केल्लो आसा आदाच्या पातकान तेणें नेचर ताच्या भितर आसा आदाच्या पातकान तेणें इनहेरिटेड केलेलो आसा आदाच्या पातकान तो जल्मलो आसा आदाच्या पातकान तो खंडेम जाल्लो आसा तेका लागून हो जबाब म्हणटा जोब सांगता who can bring a clean things out of unclean not one मेड्या वस्तूंतल्यान कितेंच बरें काडूंक जायना म्हाका जबाब म्हणटा बायबल सांगता तूं आनी हांव मेळो द्याचो आमकां आनी तूं कितली ट्राय कर तुका घासपाक लिक्वीड घाल तिचेर आंगार तुका ओव्हनान घाल आनी हुंचे कडेन व्हर म्हाका जबाब म्हणटा बायबल सांगता no one can bring clean thing from unclean not one आनी आमी पळयता म्हाका जबाब म्हणटा बायबल आमकां सांगता Psalms 84 verse 3 Psalm 58 verse 3 for the wicked are estranged from the womb they go astray as soon they born speaking lie मनीस पातकान जल्मलो आसा ताका खोटी मारपाक शिकोवपाची गरज ना आमी पळयता तुमच्या भुरग्यांक जेन्ना धाकटी भुरगीं आसा ताका राग करपाक शिकोवपाक जायना ते ऑटोमॅटीक जाणा खोटी मारपाक ताका शिकोवपाक जायना ते ऑटोमॅटीक जाणा कित्याक आदाम वरी ताका तो नेचर येयलो आसा In the same way, Psalms 51 verse 5. Bible says, behold, I was shapen in iniquity. I mean, एक कुंभार, एक पोटर, एक clay, तेका शेप दिता. आपणाक जाय ते भाशेन आयडल करता. तेच भाशेन पातकान तुका म्हाका शेप दिलेली आसा भितर. And sinned in my mother conceived me. पातकाचो नेचर म्हणजे भितर जल्मलो आसा. पातकान म्हाका जलम दिलेलो आसा हांवच्या कुसऱ्यांतान उपरांत म्हाका बाब म्हणटा बायबल सांगता सो मनीस देवाचो मोग करतालो देवाची फेलोशीप आसलेलो देवाक तो प्रेज देवाक तो उलयतालो तेतून सुद्दां मनीस मोगाच्या म्हणटा जेन्ना मनशान पातक केलें फ्रॉम तेन्ना सुद्दां मनशाची मांड चेंज जाली मनशाचे खाडी चेंज जाले आनी देवाचो मोग करच्या परस तेणें कितें केलें बायबल सांगता thou lovest evil more than good and lying rather than to speak righteous thou lovest all divine word Listen, Bible says this is the condemnation. The light is come into the world, and men love darkness rather than the light. And yes, मनशाचे condemnation. संसारान उजवाड येयलो, जेजू येयलो, बरी खबर दिवपाक. पण मनशाने कितें केलें? कान भेरे केले. आमकां सांगनाका तूं, आमी पुर्वजांक सांगला तेंच आयकता. बायबल सांगता मनशान कान भेरे केले आनी कित्याक तो मोग केलो खाडूकाचो ओदीक मोग केलो कित्याक ताची कुत्तुबां खाडूक अशी आशिल्ली लिसन आनी ताका लागून बायबल सांगता जेजू म्हणटा woe unto you scribes and Pharisees hypocrites for ye are looked like a walled sepulchre we indeed appear beautiful outside but within you are full men dead men bones and all uncleanness आमी पळयता जेजू इंगा उलयता फारिसेयांनी तुमी भायल्यान बरे दिसता पूण भितरल्यान तुमी सगळे मेडेपणान आनी कुसडेपणान मेड्या इश्शिकान तुमी भरलेले आसता आमी पळयता मनीस तेजू सुद्दां भायल्यान बरो दिसता सायब पूण भितर तो मेलोलो आसा कुसलोलो आसा आनी आमी ताका लागून बायबल सांगता हार्ट इज अ डिसीटफुल अबाव ऑल थिंग्स काळी तितल्या फटकिरे तोहरे आनी कितेंच ना and desperately wicked Bible सांगता this is the bad news my friend मुचाचे हार्ट म्हणल्यार आमी पळयता ऑर्गन नो फिजिकल ऑर्गन आसा ते उलयना हिंगा हार्ट म्हणल्यार कितें तुजे मायंड तुजो सोल इन अ पर्सन तुका कॉन्शियस आसा तुजे अंडरस्टँडिंग आसा तितली मेडी जावन आसा मनशाची बायबल सांगता आनी ताका लागून आमी पळयता मुचो बायबल म्हणून Paul म्हणटा I know that is in me that is in my flesh nothing dwell good म्हजे कुडीन एक कितेंच बरें ना Oh wretched man I am Oh wretched man I am म्हजे कुडीन एक कितेंच बरें ना त्या देवाक म्हजे कुडीन सॅटिस्फाय जाता आनी ताका लागून आमी पळयता मनशाची तेतून सुद्दां मायंड
हॅव्हिंग अंडरस्टँडिंग धाकण झाले म्हणता, काळोखात बुडली म्हणता, बोरेची चाक मनीस वाईट चिंतू लागलो, alienated from the life of God, देवाच्या लाईफ त्याच्या भितर ना, and ignorant that is in them because of their blindness of their heart. आणि पातळ किती केले मुलाची माइंड, त्याचे डोळे, त्याचा सोल, त्याचा स्पिरिट किती कोण मारून लागलं ते दुसऱ्या. लिसन, मग बाबा म्हणतो, natural man not receive the things of the Spirit of God, आणि ते दुसऱ्या मनुष्याक सजमना देव किती सांगता तो, देव कोण तो, देवाचं वीर किती ते मनुष्याक सजमवना, देव सांगता ते मनुष्याक सजमवना, पातकार मनुष्याचे कान भेरे केले, मारून उडवलो. Paul सांगता इंगा, among whom also we are all our conversation in the past, lust of the flesh, fulfilling the desire of the flesh. ते दुसऱ्या मनुष्याक पातकाचो इतलो मोग केलो, इतलो मोग केलो, इतलो मोग केलो, देवाक आणि तो इसरलो, देवाचे ताका पडकच ना. इवन तो मनीस आय देवाची वर्शिप करता जाय, ती खाली तोंडाची वर्शिप म्हणटा बायबल सांगता. आणि बायबल सांगता बाय नेचर we are the children of the wrath, रागाची भुगी म्हणलेली आसा आमकां मोगच्या बायबल म्हणतो. It's not that one. बायबल सांगता ते तर सोडल्या मनीस म्हणटा, बायबल सांगता मनीस पातकाचो गुलाम, पातोक ताका चलोवपाक लागले, पातोक त्याचा मास्टर जालो त्याच्या जिवितान. आणि जेजू म्हणटा, and Jesus said, John chapter 8 verse 34, and Jesus said, verily I say unto you, whosoever commits sin is a servant of sin. पातकान ताका बांधून दवरलो, त्याची माइंड, त्याची चिंतना, पातकान ताका प्रेझेंट करून दवरलो, पातकान ताका धामून दवरलो, गुलाम करून दवरलो, बोडकोणीन ताका दवरलो. आणि बायबल सांगता आमकां कितें म्हणलेलें आसा देवान, वी आर सिनर. Listen, the Bible said, likewise, Luke chapter 15, verse 10, likewise I say unto you, there is a joy in the presence of God, the angel of God, over one sinner that repent. Bible आमकां कितें म्हणलेलें आसा, we are sinner. We are sinner, my friend. It's not only that one. तेका Bible सांगता, as it written, there is not righteous. कोणी बोलतो हांव बरो, आम्ही केन्ना म्हणटा तो काय बरो असलो, बेस्ट मनीस, बरो मनीस, पण बायबल सांगता there is not righteous, no, not one. जर तर समजा तुमचो मनीस बरो असलो जाल्यार जेजू कडे संवसारान येवपाची गरज नासली मोगोचो बाबा. And there is none that understand, there is none that seek after God. आम देवाक सोदतना संवसारान कोणूच ना, ते पासून देव खूद येयलो मनशाक सोदपाक. They are all gone out of the way. And देवाच्या वाटेला ते कुशीन सरून गेलेले आसा, लो मोडलेले आसा, and are become all unprofitable. आम्ही म्हणतो हे unprofitable also is called filthiness, dirtiness. असले देवाच्या नोदरेक आम्ही झालेले आसा. There is none that doing good, no, not one. We are condemned, my friend, in the eyes of God. तेका लागून बायबल सांगता all have sinned. कोणे पातक केले सगळ्यांनी, कोणी तो जावं, उंचो सान जावं, Mary of mother of Jesus जावं, कोणी तो जावं, बायबल सांगता all have sinned, come short of glory of God. आणि पळय ही लाईन मनशाच्या क्रॉस करून जावना, बोरिका पासून कामा करून, रिलिजनाच्या पासून मागणी करून, पैशात गरीबाक पासून दिवन, मॉरलिटी पासून लीव जिवन, तू देवाच्या फुडें वचप शकना, बिकॉज सीन पाप तुका आळोवन दवरला सारको वचना जावपाक. लिसन माय फ्रेंड, व्हॉट इज अ सीन? पातक म्हणल्यार कितें जाय? आणि बायबल सांगता पातक जावन आसा ब्रेकिंग द लॉ. पातक म्हणल्यार कितें? कायदे मोडप. जर तर गव्हर्नमेंटान सांगलो तुका मास्क घालपाक जाय तोंडाक, आनी पळय हे सायड मास्क घालता तोंडाक, आणि तो मास्क घालना जाल्यार कितें जालें? गव्हर्नमेंटचो कायदो मोडलो. इन द सेम वे पातक म्हणजे कितें? कायदो मोडप. बायबल सांगता 4 John chapter 3 verse 4, whosoever commits sin transgress also the law, for sin is the transgression of the law. पातक म्हणजे कितें? देवाचे कायदे मोडप. Listen my friend, देवाने दाम मनामेन दिलेले आसा. Before I close my friend, listen.
Before I preach the good news, and I will preach one a little. I will show you one clip. Wonderful clip. पाहतो म्हणले जाऊन असा देवाचे कायदे म्हणून आणि देवाचं स्टँडर्ड किती आहे यू मस्ट बी होली यू मस्ट बी परफेक्ट पण आम्ही पळय जाऊया देवाचे कायदे आमकां आडावन दवरलेले आसा देवाचे कायदे आमकां दाखवलेले आसा तुवें हें केला तुवें हें केला तुवें हें केला हे कायदे म्हणले यू आर अंडर द राथ ऑफ गॉड बाबा फर्स्ट कमांडमेंट सांगता thou shalt not have gods before me म्हज्या भायर तुका खंयचो देव ना जरी तर तुवें देवाक सोडून खंयच्या वस्तूचो तुवें मोग केला खंयच्या मनशाचो तुवें मोग केला बायलेचो भुरग्याचो बायचो मायचो ओ खंयच्या संवसाराच्या पयशाचो यू हॅव ब्रोकन द फर्स्ट कमांडमेंट कित्याक देव आनी मनशाक आपले पासून रचलेलो आसा सेकंड कमांडमेंट जालो आसा thou shalt not make unto the graven image मूर्ती कोण नाका आतिवी देवाक कोणाच्यान करपाक जायना आज खबर जाण म्हाका बाबांनो देव म्हूण सदमान मूर्ती करता ताका फुलां घालता आती घालता पण बायबल सांगता thou shalt not make unto any graven image मूर्ती कोण नाका जर तर देव तुका सांगता मूर्ती कोण नाका जाल्यार तूं करता जाल्यार यू आर rebelling God you are disobeying God बायबल सांगता thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain कितले फावटी देवाचें नांव घेयला आसतना देवा हांव तुजो मोग करता पूण देवाचो तुवें मोग केला देवाचो मोग करप म्हणजे ताचें उतर पडप मोगाचो भाव म्हणून उपरांत देवान सांगलेलें हाले रिमेंबर द सबात डे आयज आमी ओ सबात पाडिना कित्याक आमकां आमी कोणाचो दीस पडटा एज अ क्रिश्चन वी आर वर्शिपिंग संडे Oh, not even Sunday. The true worshipper in every day. So that's आमी worship करूंक जाय. Not only Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday कित्याक जेजूस सांगला हर बुजपी आत्म्यान स्वता उपरांत देवान सांगलें पांचवो मला माय पार्ट रेस्पेक्ट दी माय पार्ट सांगता ते आय तुया आनी हांवें केन्ना मायचें आयकोना जाय ओ ताका स्वत सांगला जाय माय तूं करता तें सारकें न्हू पळय देवाचें उतर अशें सांगता माय तुवें केन्ना मायक सांगला जाय उपरांत पळयता बायबल सांगता सो म्हणा thou shalt not kill जिवेशी मान नाका म्हणलेलो आसा पूण जेजूस सांगता न्यू टेस्टमेंट तुवें खंयच्या बाक तुवें फूल म्हणलो बाचेर रागार जालो बायबल सांगता तुवें ऑलरेडी मर्डर केली म्हणटा ती मर्डर तूं करूंक शकना आल्या तुका भितर राग आसले बगो ओ तुवें कोणाचें होबरो केले कित्याक तुवें होबरो केले कित्याक कोणाचो राग आसा म्हूण तुजे भितर बायबल सांगता जॉन ही who hates his brother is a murderer म्हणलेलो आसा आपल्या भावाक जळता तो मर्डरर म्हणलेलो आसा आनी उपरांत पळयता सातवो मान thou shalt not commit adultery म्हणलेलें आसा क्रोधवार कोण नाका पूण जेजूस सांगता खंयच्या तुवें चेडवाची कुडीची आस केली ओ पोर्नोग्राफी फिल्म पळयलें चेडवाची कुडीची आस केली ओ चेड्याक तुवें आस केली तुवें ऑलरेडी कमीट अडल्टरी इन युअर हार्ट जेजूस सांगता तुवें अडल्ट करपाची गरजूच ना तुवें ताका डिझायर केल्या पुरो कित्याक तूं अडल्टरी करूंक शकना जाल्यार तुका पयलो भितर डिझायर येयल्या बगो बायबल सांगता thou shalt not steal चोर नाका आमी पळयता सबार जाणां आमी कोणाची वस्त जेली आसा पूण तूं दिवना बायबल सांगता तूं टीप पडलेलो आसा ओ कोणाची तुवें पेन्सिल हाडलेलो आसा मागून वस्त हाडलेली आसा पूण ती दिवना ओ तुजी वस्त न्हू ती तुवें बोल्सांत घालिल्ली आसा कोणाक तुवें नागयलो जाय कळ्ळें बायबल सांगता यू आर थीफ And Bible says that thou shalt not be a false witness. खोटी मान नाका म्हणून सांगलेले आसा आमी कितले जाणां खोटी मारलेले आसा मोगाच्या बाबतींत आय देव तुजी आनी म्हजी जीब चेक करी जाल्यार कितले हजारांचे हजार लाखांचे लाख खोटी आमच्या तोंडार मेवता आमी रोखडेच कितें करता कोणें कितें सांगू जाल्यार आमी रोखडेच गोंडायता आमी सांगता प्रॉमिस हांव तुमगेर येता फोन मारता आनी केन्ना कितें करता आमी दवरिना पाडिना बायबल सांगता दॅट्स अ लाय उपरांत कितें जाता thou shalt not covet दुसऱ्याची आस कर नाका ते कोणी आसा म्हण म्हाका कोणेय जाय ते कडेन घर बांदला म्हण म्हाका हांवें बांदूंक जाय म्हाका भाव म्हणटा हे सगळे कायदे तुजे आनी हांवें मोडलेले आसा कोणाच्यान सांगूंक जावचें ना आपणे देवाचे कायदे मोडले म्हण ना ऑल हॅव सीन आनी बायबल सांगता whosoever keep the whole law and yet offending in one point he is guilty of all चित मोगाचें भाव म्हणटा खंयच्या मनशाक चितो मारपाक 10 गुह्यांची गरज ना एकूच गुही ताका पुरो चितो मारपाक चित अनेक मोगाचें भाव म्हणटा एक पोती एक तर व्हडलो ब्राक कर आनी धाकटो ब्राक कर डजंट मॅटर उदक भायर समजाय ते वयतलेच तुवें 10 रुपया चोर आनी 10,000 चोर तो चोर बायबल सांगता we have all broken the law of God सगळ्यांनी आमी देवाचे कायदे मोडलेले आसा आनी बायबल सांगता तशें हांवें कितें करचें हांवें कितें करूंक जाता ना Paul सांगता book of Romans chapter 2 verse 2 we are sure
that the judgment of God is according to the truth against them which commit such. देवाच्या कोणी कायदे मोडल्या, person must be paid the penalty. Because मोगाच्या बाबानं तो बायबलला तो देव जसा holy judge, righteous judge. संवसारान आम्ही पळयता सबार जाणांनी क्राइम करता, bribe दिता जायत, सुंटा जायत, but God is not like that, my friend. God is not respect of the person. And तेका लागून मोगाच्या बाबानं तो बायबल सांगता देवान promise केला, the wicked shall be turned into hell. And all the nations that forget God, they will promise kela, if you break my law, you are wicked and I will send you in hell. The hell is a punishment for you and me. Do you know what's something hell? Listen, my friend, एकूच या संसारान वस्तू तुम्ही देवाक जो तुझी कूड, तुझा soul and spirit या जाग्यार उडोवपाक पावर आसा. Listen, Bible सांगता जेन्ना मनीस मरता तेन्ना hell आपल्याचे तोंड उक्ते करून रावलेले आसा. तुझा soul ओरपाक भितर. The Bible सांगता therefore hell has enlarged herself and opened her mouth without measure. Hell हा तोंड आसा. आणि जेन्ना तुवें जेजूक एक्सेप्ट करना hell तुका वेलकम करता, hell तुका घेऊन वता भितर. Listen, the Bible also said, hell and destruction are never full. जसं मी पळयता एक रूम आसा, कितले त्या रूमान लोकांक घाल, ओडलो. तेच भाशेन म्हाका म्हणटा hell केन्नाच भरना. इतलो लोक त्या जाग्यार वयता. In the same way, Bible सांगता. जेन्ना rich man मेलो तेन्ना कितें जालें? He cried and said, Father Abraham, have mercy on me. And send Lazarus that he may dip the finger of water and cool my tongue. And किती म्हणतात? Cool my tongue. कित्याक? I am tormented in the flame. मोगाचो बाब म्हणतो hell is not playing ground. Hell party करपाचो जागो ना. Hell रडपाचो जागो. आणि कितले दीस? No एक दीस, no दोन दीस, no तीन दीस, for all eternity. आज मोगाचो बाब म्हणतो कोण सफर झालेला आसा तेका. जेन्ना कॅन्सर हो त्याच्या जिवितांत कोणे दुयेंस जालें तेका कितली पेन जाता ती. आणि तेका ती पेन काडीसर जाता. देवा ही पेन काड देवा. बाबा जायना सफर करपाक. पण बायबल सांगता हेलांतली पेन for all eternity. There's no doctor, there's no tablet over there, my friend. You have to bear the penalty for all eternity. Listen, Bible says that hell is a weeping place. आणि आम्ही पळयता जे इस्रायल लोक क्लेम करताले आम्ही स्वर्गान वयतले म्हणून आमकां देवान ती बसयलेली हा किंगडम. आणि आयज म्हणचे म्हणून तुवेंच केलेलें आसा. पण हांव स्वर्गान वयतलो, पण तुजें लायफ बदलना जेजू मेळून. तूं देवा पासून जियेता, कोणाच्या पासून जियेता आयज. आणि इस्रायलान हीच मिस्टेक केली मोगाचो बाब म्हणून जेजू तेका वॉर्निंग दिता हिंगा. कितें सांगता? But the children of the kingdom shall be cast into the darkness. And kids are telling, there shall be a weeping and gnashing of teeth, darkness. Oh, Bobor Mata, Kirucha Mata, Chik Mocha, I took on Maka. They want to hell and the Lord. Kosala, I was on my Kota Lizard. As runs of Azar Loyal Kazaka, Kirucha Mata, Bobor Mata, Korka, Magri, I can also Zagato. Do not be fooled by this preacher and put believers on the hell based on imagination. There is no hell. Do not believe this lie, I beg you. Jesus सांगलेला असा हेलाची चोड हबोर सगळे जाऊन. Listen, the Bible says in hell their torment ascend forever and ever, and they have no rest night and day. रात आणि दिस त्या जाग्यार सुसगना, न्हिदना, असलो जागो. चित्रा मोगाचो बाब म्हणतो आय तुका आनी म्हाका जेवना जाल्यार आमकां तोकले कितें जाता जाय. Hell is tormented forever. And one mogaचो बाब म्हणतो Bible says that hell is without hope. There is no purgatory. Purgatory म्हणलेली ना. ही हाली केल्या मनशांनी पैसे सोडोवपाक. Once you die, Jesus सांगताय a story, a real story. Beside all this, between us, आमच्या मध्ये and तुमच्या मध्ये, between us and you, there's a great girl fix.
So they which will pass from hence to you cannot. स्वर्गाचं ह्याला नसून जायना आणि ह्याला लोकांतून बाहेर जायना कित्याक hell is also permanent. Neither can come pass to us that will be come hence. There's no second chance, my friend. And त्याका लागून बायबल आमकां सांगता जेजू सांगता मोठे म्हण hell is not only one day place. It's called everlasting. And this shall go away into everlasting punishment. Everlasting kitlo them forever. Forever you have to go. And त्याका लागून आम्ही पळयता मोठे म्हण जेजू सांगलेला आसा तुझा आत तुका पातकान घालता जाल्यार तो कातरून उडय. दोन तुका पातकान घालता जाल्यार खोतोन कर. But do not go this place. कित्याक तिंचो उजो पालवना आणि किडो मरोना तुझ्या कुडीक जेन्ना तुका न्यू रेजरेक्शन बॉडी दितलो दिस. Horrible place. आज आम्ही आमच्या पैशाचो स्टेटमेंट काढलो आसा कितले पैसे आसा आपण बँकेनी पूण तुज्या हांव कशें तुका विचारता म्हज्या भाव म्हणतो तुज्या सोलाचो तुवें स्टेटमेंट केन्ना काडलेलो आसा तुजो सोल हूंय पावलेलो आसा तुजो सोल हरे साल्वा जाला जावना that you must be concerned more than this worldly thing my friend because your soul go to heaven or hell only two places and this is the bad news. But good news किती जालन जाण आसा I will tell you. एका डॉक्टरान तुका सांगले तो तुका ब्रेन ट्यूमर जालो आसा आनी तुका दादी सुरलेले आसा मरपाचे पूण कितें करता हे तू टॅबलेट घे ही टॅबलेट तू घेवन जाल्यार कितें जातलो बरो जातलो आनी तुवें टॅबलेट घेता आनी तूं कितें जाता थोड्यांच बरो जाता आनी पयले तुका कसलो न्यूज मेळलेलो आसा बरो न्हू तो न्यूज मेळलेलो आसा बॅड न्यूज मेळलेलो आसा. And bad news also you are condemned. You cannot do nothing for God. आणि आम्ही बोलतो तुम्हाला तर देवा बरी कामं करू शकता सगळं स्वाग आणि बायबल सांगता therefore by the deeds of the law there shall no flesh be justified inside. कामं करून देव तुका केन्ना सोडपाक ना ना तुवें फक्त केला आम्ही बोलतो चीज बघायचं बरं म्हणतो तुवें कोणाची मर्डर करीत जाल्यार डज नॉट मॅटर तुवें कोणाची मर्डर केल्यार तूं चर्चीन वच तूं खुमसार जा ओ कितली घायना कर ओ चर्चीन वचून राव पासून हेजो मिनींग ना तुका पुलीस ऑर्डर रावतले ना तूं चर्चीन वच आनी कितली गायना कर आनी खंयचे पण लीग पासून तुका पुलीस ऑर्डर जाय ते वतले तेच भाशेन देवाची नीत जावन आसा तूं कितली कामां कर ओ गांस पासून ओ तुज्या पयशे पासून आठ गरीबांक यू कॅनॉट बी जस्टिफायड बिफोर गॉड. गॉड इज अ रायचियस गॉड. आनी आमी पळयता तुज्या घरांतली बरी पासून कामां बायबल सांगता कितें we are all unclean and our righteous आमची बऱ्यांतली बरी कामां कितें are filthy rags घाणशिरी पडलेली आसा आमची घाण येता तसली बरी कामां. we are all fair as a leaves. एका लोकांक मोठा भाव म्हणटा ते पातकांचे रिलेशनशिप आहाले ते कितें केलें ते सांगता तो ब्रिज परफेक्ट रिलेशनशिप आहाले मनशाक आनी देवाक पातकान कितें केलें तो ब्रिज कितें केलो मोडून उडयलो आमी पळयता जेन्ना ब्रिज पडटा तेन्ना कितें जाता दोन वाटे जाता ती सायड हे सायडीन आनी ते सायडीन मदें कितें उरता गॅप तेच भाशेन पातकान कितें केलें मनशाक मोडून उडयलो तोडून उडयलो and there is not a just man upon the earth that do it good and sin not. All have sinned. तेका लागून मोठा भाव म्हणटा God said the guilty sinner must be paid the penalty. The soul that sin shall die. And the Bible said, wages of sin is death. पातकाचे मरण पातकाचे पगार जर आसा मरण आम्ही पळयता केन्ना काम करता आमकां कितें मेळटा काम केलें म्हणटा पगार मेळटा आमकां म्हयन्याचे इन द सेम वे हांवें तुवें काम केलेलें आसा कसलें पातकाचें आनी बायबल सांगता आमकां पातकाचो इनाम मेळपाचो आसा आमकां पातकाचे पगार मेळपाचे आसा कितें तें मरण कसलें मरण नॉट फिजिकली ओनली बट इटर्नल डेथ. दिस इज द गुड न्यूज माय फ्रेंड. The good news is this, my friend. हेच्यानी व्हडली बरी खबर तुका आनी त्या संवसारान खंयचीच ना बघच्या बाबा तूं जेजून केन्ना सांगूं ना तूं काजार जाता तेन्ना ओ खंयची हेस्त करता तेन्ना ओ खंयचे बर्थडे करता तेन्ना सरकार बाबा जातलो म्हण ना जेजू सांगला एक पातकी मनीस आपलें जिवीत बदलता तेजो सरकार कितें जातलो हांचेचो बाबा जातलो सांगला. And good news is this, my friend. Bible said
God so loved the world that He sent His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but you can escape the judgment. God loves you so much that God sent His Son into this world to save you and me, not to die in our sin. आमच्या पापकापासून आम्ही मरण जावपाक देवान इतलो मोग केलो, इतलो मोग तो मनीस सजमावंक शकना तसलो मोग. आणि आम्ही पळयता देवान आपल्या पुताक धाडलो कित्याक? God love you and me. माझा तुजो देवान मोग केलो पळयलो. And God said आम्ही पळयता म्हाका जबाब म्हणलो. जर तर तुजो उदकान बुडटा जाल्यार तूं कितें करतलो? तूं ताका पळयतलो ना. कितें करतलो? तूं उडी मारून ताका साल्वार करतलो. तेच भाशेन बाबाच्या म्हणटा तूं. देवान तुजो आनी म्हजो मोग इतलो केलो. God so loved the world that He gave His only begotten Son. एकूच आपल्या मोगाच्या पुताक धाडलो. तुका आनी म्हाका साल्वार करपाक. तुका आनी म्हाका सुटका दिवपाक. बायबल सांगता आमकां. In this was manifold the love of God toward us, because He has sent His only begotten Son into this world that we might live through Him. आमकां जीवित मेळपाक, आमकां साल्वार करपाक देवान आपल्या मोगाच्या पुताक धाडलो. God has sent only begotten Son. आणि आमी पळयता मोठो भाव म्हणतो. ओल्ड टेस्टमेंट देवान सांगून दवरलें आसलें कितें? एक दीस आपूण ह्या संवसारान येतलो मनशाक साल्वार करपाक. Listen, Isaiah chapter 35 verse 4. Say unto them that fearful heart, be strong, fear not. Behold, your God will come with vengeance, even God with a recompense. He will come to save you. A prophet Isaiah 700 BC, a prophet and Samuel asle, देव येते तुका येतो साल्वार करपाक. And Bible said that the word become flesh and dwell among us. Oh देव, so तुका म्हाका रुचलो एक दीस मनीस जावन आडो घेतली, मास घेतले आणि या संवसारान येयलो तुका म्हाका साल्वार करपाक. And Bible सांगता, before He go to the cross, the crucifixion वचपाक तुका म्हाका साल्वार दिवपाक, Jesus prayed. And Bible सांगता, He went a little farther and fall on His face and pray, oh God, oh my Father, if it is possible, take this cup away from you, Father, but not my will, but your will be done, oh God. Oh माझ्या बाप्पानी मनशाक कसली वाट आसा साल्वार जावपाक म्हाका दाखय. Father said, Son, no. आणि दुसरीच वाट ना मनशाक साल्वार करपाक. You have to take their sin. तुवें ताचे खाप, तुवें ताचे पातक जिवपाक जाय. तुवें ताच्या पातका पासून मरपाक जाय जाल्यार हांव ताका साल्वार करता. Listen my friend. आमी पळयता हांव तें खाप म्हणल्यार कितें जाय? जेजू ओ भियोना मरपाक? No. You think my friend Jesus scared to die? No. Jesus only worry about my friend the cup. किती cup जावन आसा आणि cup जावन आसा मोठ्या प्रमाणात हे. Psalms बायबलाचे जायते वचन दिलेले आसा. But I will explain only one thing. 75 verse 8. In the hand of the Lord there is a cup, and the wine is red, full of mixture, and pour out of the same. But the great therefore, all the wicked of the earth shall bring them and drink them. पाप म्हणजे कितें? जजमेंट देवाचो पनिशमेंट, देवाचे राग मनशाचेर. जे आदामाच्या तेंपार, इवन आयच्या पासून तेंपार संवसाराच्या शेवटाक पासून इतली मनशां पाप करतले, एकल्या मनशाक ते वरोंक जाले. इन द सेम वे म्हाका बाब म्हणतो, when you see Jesus, जेजू केन्ना तूं पळयता मुखार कितें? You see the salvation.
But look about his back. हाडल्यान तू ताका पळय कितें देवाचो राग आनी देवाचो शिराप ताचेर पडलो आनी ताका लागून आयसाया सांगता he was despised and rejected among men. मनशान ताका सांडलो मनीस तो. A man of sorrow. ताका चेपलो, ताका ब्रूश केलो. कित्याक लागून? तुज्या आनी म्हज्या पातकाक लागून. तुझ्या आणि माझ्या पातकान ताका चितो मारलो आसा म्हज्या बाबा. It is because our sin. And Bible says that he took our punishment on the cross. And त्या जाग्यार म्हणटा my God, oh Eli, Eli, lama sabachthani, to say my God, why thou hast forsaken me, O God? कित्याक म्हाका देवा तूं म्हाका सोडलो? म्हज्या बाबा त्या वेळार कितें जालें? तुझे पातक, म्हजी लाय, म्हजे पदरपण, म्हजे फोटी, म्हजे नेडेपण हे सगळें देवान व्हरून जेच्या फुरसाचेर घाल्लें ते वेळार. जे देवान हें तें साडलें आनी आपल्या पुताचेर घाल्लें आनी ते वेळार कितें जालें म्हज्या बाबा? देवान ताका सांडलो, देवान ताका सोडून दिलो. कित्याक बायबल सांगता हबक्कूक चॅप्टर 1 वर्स 13 देवाच्यान पातक म्हणटा तें पळोवपाक जायना. आनी जेन्ना जेजू खुर्साचेर आसलो तें तुजें पातक जेवन आसलो, तुजो शिराव जेवन आसलो, तुजें नेडेपण जेवन आसलो. आनी आमी पळयता जें उतर जेजू उजार केला अबंडन. म्हणजे कितें? टू लीव टू पर्सन डाय, लीव अ हेल्पलेस, टोटली अबंडन, कंप्लीटली forsaken, leave behind to die. Or remain over, hate someone, unloving, despise, reject someone, cut off, turn away. आम्ही पळयता एक बायल भुरग्याक जल्मान आयल्यानंतर नाका म्हणून कितें करता? कचऱ्याच्या डब्यान ताका सोडून दिता मरपाक. तेच भाशेन एक्झॅक्टली म्हजो भाव म्हणतो देवान ताका सांडलो खुर्साचेर मरपाक. कित्याक आमी पळयता जेन्ना तो खुर्साचेर मेलो आसलो कितें जालें? तुझ्या आणि म्हणजे तो पातक जाल्लो आसलो. ताका लागून बाकीन पॉल सांगता God made him sin who knew no sin. देवान ताका पातक केलो. Why? It's your sin, my friend. कितले व्हडते जावन आसा तुज्या आणि म्हजे पातक. Bible says that God hates sin and देवान तुका म्हाका राग दिवच्याक आपल्या एकल्या मोगाच्या पुताचेर घाल्लो. जेजूक ताणें पॉलिश केलो आनी बायबल सांगता देवान ताका पुरलो आनी बायबल सांगता देवान ताका जिवो केलो. प्रूव करपाक Jesus have won the victory. Jesus have conquered the death. Jesus defeat death. And Bible सांगता I can save you and हांव तुका साल्वार करता. But you have to come as a repentant sinner. You must be repentant, my friend. कित्याक जेजू सांगलें आसा म्हाका तुजी सॅक्रिफायस नाका, तुजी म्हाका कितेंच नाका, मागणी नाका, तुजें बरेपण नाका, तुजें कितेंच नाका. बट जेजू सांगलें आसा I come not to call the righteous but sinner to repent. You must be repent, mean change your mind. Turn away your sin and turn to God. Change your direction and cry, God, be merciful unto me, O God. Save me, O wretched sinner. Save me, O God. Be kind to me. The Bible says that next you have to do. You have to believe that Jesus is your payment. There is no other way. The Bible says that if thou shalt confess in thy mouth and believe that Jesus, believe in thy heart that God raised him from the dead, thou shalt be saved. With the heart believe unto righteousness and with mouth confession. Believe more, completely rely on Jesus, completely trust in Jesus. आम्ही पळयता सवार जेजूचेर ट्रस्ट करप, जेच्या फुड्यान पडप, जेच्या फुड्यान रडप. Jesus, send me, Jesus. There's only one way, my friend. And when you believe this gospel, when you believe as a humble sinner, just the doctor down to my friend yo, and jenna tu mogocha babanando. Believe the gospel that Jesus died. Every pride shall be broken. आम्ही पळयता जेन्ना जेजू खुर्साचेर मेलो तेन्ना देवाचो पावर आसलो मनशाक साल्वार करपाक. सोड देवान उक्तो केलेलो आसलो.
देव एकेकदा पातक्यात रावतालो ते दिवस देवान स्वर्ग उठे केलेलो असलो पातक्याचे भक्तोने देवान धरलेले असले फॉरगिवनेस तेका धरलेले असले देव पातक्यात रावतालो एगेन दिवपाक पूण जालें कितें मनशाचे प्रायडीक लागून मनीस कोणूच हंबल जावना ते दिवस आनी दोगूच जाण एक चोर आनी सेंचुरीन लागलो कित्याक ते जावना जायत हंबल कित्याक क्रॉस जावन आसा स्टम्बलिंग ब्लॉक टू द ज्यूज Moksha Bhavanado, you must become as a little humble sinner. Every pride shall be broken before Jesus. तुझे education, तुझे degree must be broken before Jesus. God, to become a man for you and die on the cross as a sinful death. मेडेपणाची तो मरण मेलो तो क्रुसाचेर तुका साल्वार करपाक. जर तू गॉस्पेल प्रोवाइड करतो गॉस्पेल सब म्हणटा 10 वर्ष तुझ्या जिवितान देव आयचे करतलो फर्स्ट जावन आसा तुका तो जीव करतलो कित्याक तुका पातकान भितर मारून उडयलो आसा लिसन द बायबल सेड and he had quickened whom ye were dead in trespasses. आमकां जसो लाजरस मेलो आसलो तेच भाशेन तुजो स्पिरीट तुज्या भितर मेलो आसा ओ भायल्यान तूं जायते कोणतं जाय पण त्या स्पिरिटाक भितर पावोन ना देवापासून जियोपाक if you come to Jesus he will give you life आणि आम्ही पळयता मोठे म्हणून दुसरं जावन दुसरें ती जिवितान करतलो God will adopt you देव तुका आपणाचो भुरगो कसो अडॉप्ट करतलो आयचे आसा तेका आमी म्हणटा केन्नाय born again देवाक नातना म्हणलेली ना आणि दुसऱ्याच्यान करपाक जायना आनी देवानूच तेका जल्म काडूंक जाय Devak have only children. God did not have grandchildren, my friend. जे हुंच्या पास्टराच्यान हुंच्या संताच्यान आणि हुंच्या बादरीच्यान तुका करूंक जायना नो God have only child, only children, not a grandchildren. And Bible सांगता आमकां over here, but as many as receive him, to them he gave power to become the sons of God. तिसरे तुझ्या जिवितान करतलो देव बायबल आमकां सांगता पळय in whom ye also trusted after you hear the word of truth the gospel of your salvation in whom we believe ye are sealed with the Holy Spirit that's where our देव तुका आपणाचो भुरगो कसो मानून घेता born again करता in the same way तिसरे तुझ्या जिवितान करतले he will save you from the penalty of your sin and penalty of your sin is the wages of sin is death and Bible सांगता and thou shalt call his name Jesus for he shall save his people from their sin you need to be rescued you need to be saved from the penalty of your sin and penalty of your sin is death eternal my friend if you come to humbly Jesus he can save you today listen the Bible says that Christ has redeemed us from the curse of the law made us righteous for it is written curse is everyone तुझे रानी मुझे पाप करला मन श्राप पडलो आसा if you come to Jesus you will free today my friend listen and पांच किती करतो चौथे he can forgive your sin तुझ्या पापाचे बक्षणे हाली होई नव्हता कलवारी दोंगरार न हुंच्या मुनशा कोणे न हुंच्या प्रिस्टा कोणे नो my friend देवान सांगला एकूच कोणी तुका पातकाचे बक्षणे दितलो एकाच जाग्यार आणि त्यापासून भाग्यान पौल सांगता तिने लोक कोण उलयता तो and he said be it known unto you therefore men and brethren that through this man Jesus through this man who is this man Jesus preach unto you the forgiveness of your sin Jesus वरवी देव तुका कितें करता ऑफर करता तुझ्या पातकाचे बक्षणे listen Bible says in whom we have redemption through his blood the forgiveness of sin पातकाचे बक्षणे कोण तुका करता जेसुचे रगत Jesus listen उपरांत देव तुका कितें करतलो he will cleanse you तुझ्या मेडेपणाचे आदले सवयी तो काढून उडयतलो बायबल सांगता listen झकर्या ओल्ड टेस्टमेंट देवान सांगून दवरलेलें आसलें in that day there shall be a fountain open unto the house of David and to the inhabitant of Jerusalem for sin and for uncleanness. Stage rogot to kaje sakli kutale. If you give your life, my friend, listen. The Bible says that I will sprinkle clean water upon you.
And ye shall be clean from all your filthiness and your idols. Will I clean you? देवान promise केलेलं असतं. I will cleanse you. प्रमुख म्हणून आमचं बायबल सांगता. आम्ही पळयता book of Revelation सांगता from Jesus who is the faithful witness, first begotten of the dead, who prince of king of the earth, who to him love us and wash us. आमका किती केल्या? आमका धुल्या. Wash us from our sin with his own blood. आपल्याच्या रक्तान पातकाच्या बॉक्सवर मत खाली जेच्या रक्तान आणि जेजू तुका बॉक्सून जाल तुझी पातकाचं बॉक्स बॉक्सवर आमच्या बाबा. You are guilty. Listen. उपरांत बायबल सांगता if you come to Jesus, God is going to save you. आम पळयता संवसारान रात येवपाची आसा आणि ट्रिब्युलेशन येवपाची आसा. एक दीस रॅप्चर जाला म्हणटा मनशा म्हणटा संवसाराचेर खाडो घेवपाचो आसा. तेन्ना मनशाचे पांय आवतले. तेन्ना ते देवाक सोदूंक लागतले. पूण इट विल बी टू लेट फॉर देम. The Bible says that God will send them strong delusion and that they believe a lie. God can save you from the wrath. Listen, the Bible says, for God had not appointed us to his wrath, but obtained salvation our Lord Jesus Christ. But God is going to deliver us. Why? Someone have taken it on the cross. Someone have already took on the cross. Listen, how much then be now justified by his blood? We shall be saved from wrath through him. जेजूचे रोग तुका वाटावपाक शकता. जेजूचे रोग तुका सुटका दिवपाक शकता. मोगेचो बाब म्हणतो, if you believe Jesus Christ, God will do another thing. Save us from this present evil world. Or संसार मोगेचो बोर्ड wrong direction and चलता. सवार भुरगी, सवार family is wrong tracker गेलेले आसा. भुरग्यां is निदान rather than this computer, rather than this आपल्याच्या मोतीन आसा ते करता. देवाच्या मोतीन हात लायना. But if you come to Jesus, God will make you his child and put you into right track, my friend. Listen, the Bible says, book of Galatians chapter 1 verse 4, who gave himself for our sin, that he might deliver us from this what? Present evil world. God can change you. तेका लागून बायबल सांगता तुम्ही संसाराचे नो आणि तुमका संसारातले विचून काढलेले आसा. तू संसाराच्या पासून जिये नाका, माझ्या पासून जी. देव सांगता. मोगचो बाब म्हणतो, God also will do another thing. God can change your life. तेका लागून बायबल सांगता. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things pass away. Behold, all things become new. Jesus can change you. Jesus can forgive you. And it's also called regeneration or born again. Titus 3 verse 5 become done. Not by the works of the righteousness which we have done, but according to his mercy. Salvation is by mercy. He saved us. Washing and regeneration and the renewing of the Holy Spirit. Salvation is by God's grace. Only God can save you, my friend. God will do another one. 9:1. He will save you eternal judgment. Listen. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but the world through him might be saved. देवान आपल्या संसारात तुका धाडला. तुका condemn करपाक न्हू. तू already condemn झालेलो आसा. पूण त्या condemnatलो वाटावपाक तुका देवाच्या नदरे मुखार खोटान already guilty केलेलो आसा. You need to be rescued, my friend, and Jesus is the only way. The Bible says that Jesus will do another thing. He will free you the fear of death. I sabajana morpachi miratas. I sabajana pasun noko. I tomorrow jana पण हुआ तो लोग. On Saturday, yesterday I was preaching in town. On town and preaching करते थे एक बुर्गो मका में होलो.
आणि तो चर्चीन असतो सगळे ते चर्चीन वयता बायबल असता बट आय आस्क हिम क्वेश्चन वन क्वेश्चन ब्रदर आय आस्क हिम आयज मोर जर तू 100% जाणा तू स्वर्गा वयतलो म्हण ब्रदर and he said to me I don't know brother आणि ताका सांगले ब्रदर तू खासारी वांकर म्हणतो जाणा ओय आपण जाणा आंकवर म्हणून जाल्यार आमी पळयता जोरी तो तुका तू आंकवर म्हणते तुका खबर आसा जाल्यार and if you do not know where you going after you die that means you do not know Jesus आज these all religion people एक religion च्या पुंच्यापण विचारा I tomorrow जाल्यार स्वर्गार येतलो ते कितें सांगतात I will tell you I hope so I think so I don't know what will happen to me why because they do not know God कित्याक आमी पळयता Christianity is the only one my friend give you hope and assurance of your salvation Christianity एकूच तुका होप दिता कित्याक जेजून सांगलेलें आसा खाडूकाक चोरता ताका खबर ना पूण खूब वयता पळय तो थिंक अबाउट माय फ्रेंड स्टीफन ताणें कितें म्हणलें लॉर्ड आय एम कमिंग होम स्टीफनाक खबर आसलें पूण मॉर्न खूब वयतो Paul we are confident today absent from the body and present of the Lord present with the Lord जर तुका खबर ना मोगच्या पण आय तुम्हाला जाल्यार 100% शुअर जे तुका संसार आसा त्याच्या म्हण शुअर ही गॅरंटी तुका जेजून दिवना जाल्यार द बायबल सांगता यू आर नॉट सेव यू डू नॉट नो जीसस कित्याक जेजून म्हणलेलें आसता मोगच्या बाबण जो कोण म्हाका वळखता आनी हांव वाट म्हूण जाणा ताकाय खबर आसा ती वाट खंयची ती ते पासून पेद्रूक म्हणला पेद्रू तूं आतां वयचें ना उपरांत म्हाजेर येतलो तूं म्हाजे कडल्यान क्रिस्टियानिटी ओन्ली गीव होप माय फ्रेंड And Bible said that Jesus will free you and he deliver them who through fear of death were all their lifetime subject to bondage. My question today, do you believe this gospel? Do you believe this gospel? I will ask you my friend, if you die today, where are you going to spend your eternity? How you know my friend you are in the right track I believe Jesus so devil believe Jesus I believe that Jesus is the son of God devil also says same thing my friend देवचारी तोशेच म्हणटा आणि जेजू म्हणटा ही वर्स म्हाका वोटे येवं कंटा आणि जेजू म्हणटा म्हाका सोम्या म्हूण हेजो मिनिंग नो हांव तुका स्वर्गार घेतलो which way you will go my friend listen Bible says I will tell you before I close a story. Sarah Winchester. One of the words of family America. There's a go millionaire, billionaire. And they got property asli mocha babonado. And akosmat je goa heart attack येऊन तो मेलो. And जेन्ना तो मेलो तेन्ना ती एक्सपोज जाले. And ताणे कितें केलें? She could not leave California. California ते रावपाक आनी मोन येवन आपणाचो घोव तो मेलो म्हणून. ताणे कितें केलें सगळें प्रॉपर्टी इंकली आनी सगळें इंकलें आनी ती सोडून अनदर सिटी ती आनी एका सिटीन ती वचूंक गेली भितर. तो गांव ताणे सोडलो आनी दुसऱ्या सिटीन ती रावंक गेली. आनी तिका कितें करता ती? तेज्या मोतीन एकूच भिरांत आसली आपल्याचो घोव हार्ट अटॅक करून मेलो आपुणूय तशीच मरतली म्हणून. आनी तिका शी मेट विचीस आमी म्हणटा गाडी तसल्या त्या गाडयाक ती मेवली आनी ती गाडयेचेर वचून सांगता हांव तुका कितले पयशे दिता आनी कितें करूंक जाय हांव मन्न जावपाक प्लीज टेल मी तो गाडी ताका कितें सांगता विची ताका कितें सांगता यू कॅन स्केप द डेथ तुजें मरण चुकोवपाक जाता पूण एक काम कर तूं कोण पळय गिरेस्त आसा तितली कितें कर आड आनी एक गोर बांद आनी ते गोर बांद आनी केन्नाच कितें म्हणा थांबूय नाका कंटिन्यू तूं जितलो ते संवसारान आसतना तितले पाट बांदीत राव आनी आमी पळयता ताणें गोर त्या तेंपार मोगोचे बाबा तो nearly $5 million गोर ताणें बांदलें कितले रूम 150 रूम त्या गोराक आसले 13 बाथरूम 2000 दारां 47 फायर प्लेस असले
आणि विंडोज खेळत अजून आणि भांडता 20 वर्ष झाली 30 वर्ष झाली आणि एक दिस बाबाच्या बाबाला ते धुयत पडली आणि धुयत पडलं ते नाकी झाले. The finger of God came into his room. देवाचा आत त्याच्या रूमान भीतर सरलो. She want to escape the death. But that day God finger come in his room. त्याच्या आत त्याच्या गोरेला त्याच्या दिशी पडलो. Sarah died that day. God सोडून हे तर God सोडून इथल्या लाखाच्या पैसे सोडून आणि इवन शी वेंट टू द विचेस आणि त्याला काय ऍडवाइस दिला तू मच्छर ना यू हॅव टू बिल्ड युअर लाईफ ऑन अर्थ आणि आयज मगाच्या प्रमाणे बायबल आमका सांगता ओ मनुष्याच्या किती करून जाता मनुष्याला कसं संसार करून शिकलो आणि त्याचा आत्मा इमोल्ड झाला मनुष्याच्या किती करून जाता and Sarah die आणि त्याला बायबल सांगता as is appointed man unto wants to die and after the judgment there is no second chance, there is no purgatory. You will die, my friend. Have you thought you will die by heart attack today? Where are you going to spend your eternity? And every point of what don't watch the Monaha hospital. If you go, doctor, they will tell you it's called clinical death. And clinical death म्हणजे किती जाता आम्ही point of ज्यांना मुलीस मत त्यांना किती जाता त्याचा ब्रेन मत भितर आणि ब्रेन मेल्यावर किती जाता त्याच्या खोडीतलं सोल व्हायसर नव्हता. It's called clinical death. मुलीस पहिलं मत त्यांना त्याचं पहिलं ब्रेन भितर मत रूपरान आणि कसा मॉर्ट कमटा बायोलॉजिकल डेथ बायोलॉजिकल डेथ म्हणजे किती ज्यांना तुझी ब्रेन मेलो यू आर कंप्लीटली गॉन तुझं सोल कुडीतलं गेलो उपरांत डॉक्टर तुझे किडनी काढून जाय जाल्यार हार्ट काढून तुझे पार्ट काढून जाय जाल्यार तुका मिशिनाचे दोत्ता ते ब्रेथिंग मिशीन आणि त्यांना ते काढतात उपरांत कोणाक नाका जाल्यार ते कितें करता ते मिशीन काढल्यामुळे कितें करता declare kota biological death. The same way, my friend. You are also going to die. And the Bible said, once the person died without Jesus, in hell, he lift up his eyes and be torment and see Abraham Boros and say, God, be merciful unto me. God will say, it's too late, my friend. It's too late. The only hope you have, the Bible said, look unto me. And we save all the earth. That's only one way, my friend. You know who died on the cross? The God Almighty died on the cross that day for your sin. And the Bible says you cannot save. For salvation is by grace alone, through faith. And that is not yourself. It's a gift of God. Salvation because they are free gift. तुझ्या कामानी नोय, तुझ्या कोण्यानी नोय. तुझ्या कोण्यावर मी देव तुका खाली punishment देतो eternal hell. Just like a God is offering, my friend, tablet for your chemo. Before I close, Paul Mutai, you can be justified today by His grace freely through the redemption that is in Jesus Christ. The redemption, which buying back, only found in Jesus Christ, my friend. The Bible is the first ever call. The name of the Lord shall be saved. Is there any way? No. Tu zakatini magni kor, tu tes kor, o misakos, tu nakshakas, ani dimyamor, you cannot be saved. Kitya? Ya Bible ji wo samka samta. I do not frustrate the grace of God. If righteousness come by the law, then Christ died in vain. So तर आणि हुंच्या आदीन तू सालवात जाता जाल्यार, चेची नसून सालवात जाता जाल्यार, बरी कामा करून तू सालवात जाता जाल्यार, परत बरी मागणी करून तू सालवात जाता जाल्यार, जेजू आणि हुसाचेर मरपाची गरज नसली. तू मागण्याने सालवात जातो असं म्हणता. No, my friend. God has said, I will forgive only one way when you come to the cross. Nothing in my hand I bring. Simply to the cross I cling. आणि या वेळेला डॉक्टर क्लिप घालतात just 1 minute again. आणखी ते सांगला तिने मोर छपावणे क्लिप असे तुका सारखे समजतले. Very wonderful clip. Just watch it. Wonderful clip. What's the meaning of gospel? Listen, please. Just watch. What is the meaning of the gospel? This man is going to explain very well. You will like this.
did Jesus have to die? You know, that's a question that we all ask at some point, and I want to explain it in a way that might make sense with a visual. You see, Jesus came to take the punishment of our sin, the sin that you have done or would ever do. That's what he came to do. And see, you here look pretty good. I mean, come on, you look nice and clean, just the way you were meant to be. Oh, I could drink you up. But we've all done stuff that we shouldn't do. We've all sinned in different ways. And the problem is when we sin and we bring sin into our lives, it changes us. It changes who we are. And suddenly there's elements in us that weren't meant to be there. Maybe it's bad attitudes, or you yelled at your parents, or you lied to a friend, or you cheated on a test, or you hurt someone, or you hurt yourself. Whatever it might be, it's not the way you were meant to be. And God saw this, and he didn't want it to be this way. He said, this was not how I intended you to be. So God had a perfect rescue plan, and that rescue plan was Jesus. Now, Jesus was perfect. He came and he lived a perfect life. He was without sin. So the question was, what would happen if Jesus took the sin of the whole world, all of the sin, and put it in himself? And so he went to the cross and he took our sin. And Jesus took all that sin and put it in himself. But that's the thing. Is Jesus took our sin to the grave, but then he left it there. He left that sin in the grave, and he came back with new life for all of us. And he was still perfect and pure and blameless and everything that we needed. And so you, with all of our sin and with all that's inside of us, you have the ability to say yes to Jesus, because we don't need sin anymore. Sin has been defeated by the power of the cross and what Jesus did and the power of his resurrection. And so when you say yes to Jesus and you ask him to fill you with his power, it changes everything. Jesus brings freedom. You couldn't have taken... That's it, my friend. When Jesus come in your life, he changed your life. He changed you. And if there is no changing in your life, you will never meet Jesus. तू जेजू cannot मेवना. तुझ्या मोतीत तू मेवला असतो, पण तुझ्या स्पिरिटाने सलाम जेजू तू cannot मेवना. कित्याक जेजूक मेवलेलो मनीस तसोच तो उरोंक शकना. There's a changing take place. My friend, there's a two-way. Knowing about God and know God is two different things. जसं तू आणि हांव करता तसं ज्यूइश लोक देवाक वळखताले ते तेंपार, पूण ते देवाक पर्सनल वळखूंक नासले. I ask you, did your life change? Did Jesus take your filthiness, all sin? Then you will also show the fruit in your life. कित्याक जेजू सांगता झाड ओळखूंक येतलें कितें वरवीं? फळां वरवीं. If there is no hunger for Jesus, if there is no righteousness inside in you, there's a proof, my friend, you never know Jesus. कित्याक it is Jesus who produced his righteousness in you to walk this journey. Are you saved? Do you believe this gospel? Why you not come and say, God, I come today, God, be merciful unto me, God. I ask you, my friend, close your eyes wherever you are, because one day you are going to die. Take this to Mahtawa. And it doesn't matter who are you, rich or poor. The Bible says आपका सगळे निपातून केले, सगळे निपातून केले.
But God loved you so much that He sent His Son on the cross of Calvary. Give your life today, my friend. I say, God, please be merciful unto me. God, मुझे पालकेची काकू नको, Lord. God, मुझे थोडे उलटे करू, Lord. I fall on my knees, God, be merciful unto me, oh God. I surrender my life. Please, I beg you, my friend. Right now, wherever you are, you probably know about many things. You probably even take the baptism of the water. Won't save you, my friend. Only one thing will save you. When you come to the cross, and the Holy Spirit will take you to the cross. पवित्र मोह जैसा तुका ते कलवारी दमे होता लो जेसु प्रेमा किते जेसु सांगता कोणूच माझे फुडें येवंक शकना बापान त्या कारणे बरोबर be humble cry Jesus जेसु माझे पातकाची खाकत कर जेसु हांव माझ्या वाट्यानी केला जेसु हांव माझ्या वाट्यानी चुकला जेसु होय जेसु तुझ्या खासा कावे करण्याला सांगू पातकाची आणि माझ्या पातकात तुला चितो मला जेसु तुझे माझं मोग इतकं केलं हांव तो सर्व शकना तसलो मोग माझं केलं आणि हांव तुझ्या मुखार येयलो जेसु तुवें म्हाका आयचे सक हाडला देखून आणि हांव तुझ्या सोबत तूं जिवे देवाचो पूत म्हूण म्हज्या पातका पासून तुवें लावलो म्हाका बदल जेसु मुझे कर्जन ये जेसु मुझे थोड़े उठे कर जेसु I don't want to die Lord save me Lord save me Lord save me oh Lord cry my friend I ask you wherever you are kneel down and say Father please forgive me Father please Father I know there's only one way you can save people. Please save me, Father. Please save me, Father. God so loved the world. He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him shall not perish but have everlasting life. We pray, please close your eyes. And as Lord lead you, open your mic and pray after. I will come, Father. In the name of your Son Jesus, I cry. Father, you love me so much that you will not spare your only begotten Son of God. I'm evil, I'm filthy and dirty, oh God. But thank you for your grace. Thank you, Lord, you love me. And you save me, oh God. And I cry, Lord, all my friends, my people, my relatives. Open their eyes that they come to Jesus, thy Son. God, thou art the healer thee. There is no God but thou alone, O God. And I cry in the name of your Son, Jesus, O God. In the name of your Son, there's a power in the name. A demon shall be flee in the name of Jesus. Forgiveness come in the name of Jesus. Heaven and earth shall bow before Jesus. He is sovereign God. Father, I come in the name of your Son, Jesus.